म्हाजी मिमिक्री कित्याक बरी जाता, लोक म्हाका कित्याक उबारून धरता, म्हाजी स्क्रिप्ट ना केन्नाच. आज वैभवी कशें बसलां आनी कशें उलयता कळ्ळें तुका, हाजेर हांवें तकली तयारी करून दवरल्या ते कितें म्हणूंक सोदता तें. आता तुम्ही हांवें जर म्हणलें म्हजी मिमिक्री करून दाखय, हय, जातलें तुमचे कडेन? तुमी आतां हें जें आसा पळय न्ही तें पयलींच्यान आसा काय केन्ना करपाक लागले तुमी? केन्नाच्यान हें करपाक लागले तुमी? मग पयलीं नाशिल्लें तुमचें? आमी लग्न जावन तूं मागीर हें करूंक लागलो? पयलीं ना तुजें? मग तूं आसता मागीर पळय. हे थोड्या पॉलिटिशियनांक खबर आहा ह्या मनशाक कितें वखद दिवपाचें, ताका खंयचें बर्नर लावपाचें, ताका खंयचें सोफ्रामायसीन कोणा लावपाचें, हें तांकां सगळें खबर आसता. भिंगी मारता पात्रांवालें आज भाशण केलें न्ही थोड्या मातशें दुकां येयलें मारो. कित्याक तो उलयल्लो न्ही रे, आमी तुमी खंय पळयलें रे ती इंटरव्यू एक तें चली कोण घेतालें मरे, थंय उलयलो तो मारलो तें भाशण. म्हणजे इतल्या लोकांक मो तें खबर आहा. म्हणल्यार हांव तेंचे पर्सनल लायफाचे विचारपाक गेल्ले पूण लास्टाक ते म्हजेच पर्सनल तो सारको गुगलीक घालून सारको व्यवस्थीत उलोवपी तो. एक म्हज्या मनान उरलें की जेन्ना म्हजे फुडें लग्न ठरतलें हय तेन्ना आपोवपाक मेळचें ना. बरोबर बरोबर. Goa platform, Goa platform, Goa platform. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News channel. Powered by Ambika 1 gram gold jewelry, where you get customized 1 gram gold jewelry of your choice, 50% exchange value, lifetime and 1 year warranty. आजपर्यंत आम्ही खूपशे कलाकार पहिले, खूपशे कलाकारांकडे आम्ही पॉडकास्ट केले, जसे की एक्टर्स, डान्सर्स, सिंगर्स. पण एक अशी कला आसा जी खूप रेअर आसा आणि खूप कमी मनशां भितर आसता, ती म्हणल्यार मिमिक्री. आणि मिमिक्री म्हणटकीर म्हाका सांगपाची गरज ना, कित्याक गोंयभर एकूच मनीस जो फामाद आसा मिमिक्री खातीर तो म्हणल्यार मनोहर भिंगी. तर आज आमी तेंचे कडेन उलोवया आनी जाणून घेवया तेंची जर्नी. सो वेलकम टू आवर चॅनल. नमस्कार तुमकां. म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक भंय दिसता, कित्याक मिमिक्री आर्टिस्ट म्हणटकीर दुसऱ्या मनशाक बारीकसाणेन पळोवप जाता, म्हजी एक्टिंग बी करपा लागत म्हणून. बट वॉट अ टॅलंट. कशी स्टार्ट जाली मिमिक्री जर्नी? मिमिक्री जर्नी म्हजी स्टार्ट जाली म्हणजे जेन्ना राजीव गांधी कला मंदिरान हास्य सम्राट स्पर्धा ही सर्गिस्त विष्णू सुर्यावाग हांच्या कल्पनेंतल्यान तांणी ती दवरलेली, आयोजीत केल्ली राजीव गांधी कला मंदिरान. आनी विष्णू वाघ आनी हांव अत्यंत जवळचे दोगांचे आमचे मित्रत्वाचें नातें आसा, दोगांयचें आशिल्लें. तेन्ना विष्णू म्हाका म्हणपालो, पिंगी मारो आपणें मारो हास्य सम्राट म्हणजे लाफ्टर चॅम्पियन हें कंपिटिशन दवरलां, तातूंत तूं भाग घे रे मारो. हांवें म्हटलें पळय लाफ्टर चॅम्पियन म्हणून ते गोंयचे तशे गोंयचे भायले थोडे कलाकार आसतले, किंवा गोंयचे सुद्दां आसले जाल्यार ते हिंदी अमिताभ बच्चन, नाना पाटेकर, कादर खान हांचे बी ते आवाज काडपी न्ही. म्हणलें हांव म्हणलें कितें म्हणून करपाचें, तूं मारो हे लोकल जे पॉलिटिशियन बी आसा पळय तांचो आवाज तूं आमकां केन्नाय काडून दाखयता मरे. केन्ना आमी जेवपाक बसता किंवा पार्टेक खंय आसता तेन्ना तूं तें काडून बी म्हाका दाखयतालो न्ही रे मदीं मदीं. तो कर मरे तूं मारो. हांवें तें चलतलें कर रे तूं मारो, जाता तशें कर तूं मारो, कशें जाता तशें. आनी तेणें तें 2006 तें कंपिटिशन दवरलें कला मंदिरान ऑल गोवा पातळीचेर. आनी हांवें बेश्टोच एक भाग म्हटलें घेवया भितर. म्हणून पयलीं तांगेलो तो हें आशिल्लो म्हणजे सिलेक्शन आशिल्लें तांगेलें तें एक 10 जाण काडपाचें. खूब जाण आयिल्ले. हांव तें सिलेक्शनाक गेलो. म्हाजे पद्दतीन एक 2 बेश्टे आवाज काडपाक प्रयत्न केलो. लोकांक ते प्रेक्षकांक थंय बसलेले सिलेक्शनाक ते ऑडिटोरियमांत तांकां मातशें बरें दिसलें तें कितें करपाक शकता म्हणून. म्हणटकीर विष्णू मारो म्हाका तूं हेंच कर मारलो, हातूंत कांय आनी दुबाव ना मारलो. पूण हांवें ते पॉलिटिकल मनशाचे आवाज घेवन थोडीशी म्हाजी मिमिक्री केली. आनी त्या वेळार मजा अशी जाली की फायनल रावंडाक आमी 10 जाण सुमार आशिल्ले. ताणें पयल्या रावंडाक 5 जाण आमकां 5 जाणांक काडले. 5 जाणांक काडटकीर कितें जालें, थंय फायनल आतां रावंडाक म्हाका मातशें कॉन्फिडन्स अशें आयलें, आतां म्हटलें कितें तरी जावपाक शकता म्हणून. आनी हांव थंय त्या कंपिटिशनाक फायनली रावंडाक जेन्ना पावलो तेन्ना लोकांचो उपाट प्रतिसाद म्हाका लाभलो. आनी तातूंत हे पॉलिटिकल जे मनीस आहा सगळे तांचे आवाज हांवें थंय मिमिक्री केली. लोकांक दिसलें की हो सामको लागींचेशे दिसले तांकां ते सगळे पॉलिटिकल मनीस आहा ते. आनी ताणें बरोच रिस्पॉन्स दिलो. आनी मेन म्हणजे कितें सांग पळोवया, त्या हाका चीफ गेस्ट आशिल्लो रवी नायक, पात्रांव आमचो फोंडेचो. आनी ताचे मुखार ताची मिमिक्री केली हांवें. आनी ताका लागून त्या वेळार कितें आसा, रवी नायक म्हणजे खडेगाठ अशे राजकारणी मनीस, भयंकर हुशार, धूर्त, आनी ताचो दबदबो आशिल्लो, बरें व्यक्तिमत्व. ताच्या मुखार ताची हांवें मिमिक्री केली. जजीस बसलेले. तुमकां खबर आशिल्ली की ते आसा म्हणून मुखार? हय तो गेस्ट आशिल्लो न्ही थंय.
म्हाका खबर आशिल्लें पूण हांवें म्हाजें धाडस केलें आनी आतां म्हणलें पळय 5 रावंडा भितर 3 भितर हांव आसा असो म्हाका दिसता गॅरंटी दिसता आतां म्हणलें करुया तापयल्यार तापोव तो म्हाका म्हणून पूण हांवें तें एका धाडसान हांवें नेटान तें केलें मिमिक्री केली ताजी आनी लोक मागीर जेन्ना हांव रवी साहेबाचो पात्रांवाचो आवाज काडटा तेन्ना लोक ताका पळयता म्हाका पळयता ताका पळयता म्हाका पळयता इतलो रिस्पॉन्स म्हाका मेळ्ळो आनी परीक्षक त्या टायमार आशिल्लो विजय कदम बॉम्बेचो बरो अभिनेतो एक विजय कदम आशिल्लो विजय कदमाक तो हरशी मराठी पूण ताका ते लोकांचो रिस्पॉन्स आनी हें पळोवतकच कळ्ळें की हो कितें तरी हातूंत आसा ह्या मिमिक्रीन कितें तरी करता हो कोणालो तरी मागीर ताका कळ्ळें की आमच्या मंत्र्याचोच हांव मिमिक्री करता म्हणून रवी नायकाचीच आनी तो इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो भानगड कितें जाली मागीर जेन्ना प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें तेन्ना प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक रवी पात्रांवाक 1-2 उतरां उलोवपाक लागलीं पूण रवी बाबान जेन्ना स्टार्ट केलें हें पळय जें आसा अशें म्हटलें पळय तेन्ना हांवें केल्लें न्ही तें हय. लोकांक इतलें हांसपाक आयलें की अरे आत्तां हो ही तसो उलयतालो मरे तसो पात्रांव उलयता पात्रांव मागीर कितें उलोवं कितें नाका अशें जालें आनी थंय म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें आनी थंयच्यान म्हजें कॅरियर स्टार्ट जालें फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें म्हाका हास्य सम्राट हो पुरस्कार म्हाका अत्यंत प्रतिश्ठेचो असो पुरस्कार म्हाका त्या दिसा फावो जालो आनी अत्यंत आनंदाचो असो क्षण कसो आनी म्हजो कितले वर्सां पयलीं पूण 2006 म्हाका हां. 2006 आं. थंय म्हाका मेळ्ळें तेन्ना पूण फर्स्ट हांगाच्यान तुमकां अशें रिकॉग्निशन कशें मेळ्ळें हय सामकें हय. 100% सामकें पूण तेजे पयलीं आतां भुरगो ल्हान आसता हं. सिंगर म्हणून कशें कळटा तो सॉंग म्हणपाक लागता हय स्लो स्लो तेका आवड निर्माण जाता आनी हय. कळटा पळय बरोबर तुमचे भितर तें केन्ना कळ्ळें की आसा म्हणून आंगान हांगा असो म्हणून कळ्ळें म्हणजे कितें करता हांव केन्नाय कोणाले प्रोग्राम जाले किंवा कोणाचे देवळान बी कितें अशें प्रवचन आसता किर्तन आसता कितें आसता पळय न्ही तें हांव घरा कडेन येवन बेश्टो ताचो आवाज काडून तें करतालो ते गांवठी मनीस कोणी आसता पळय न्ही वाचन तांचें हांव करतालो म्हणटकर हरिपाठ बी वाचताले पळय कोण आमचे थंय कितें करता हरिपाठ एकलो वाचतालो आनी एकलो अर्थ सांगतालो म्हणून म्हजो तो एक बाबूल भाव आसा हांव तें उलयतालो तो गायन करतालो तो हें सांगतालो पद्य रितीन म्हणटालो आनी हांव तें गद्य रितीन सादर करतालो म्हणजे मिमिक्री करून ना विडंबन अशें करून तें हातून न्ही देवाचें तशें म्हणून न्ही तें आनी तातूंतल्यान म्हाका आवड जाली मागीर स्कुलान म्हाका कितें जालें स्कूल हांव महालक्ष्मी इंग्लीश हायस्कूल तळावली ह्या स्कुलान शिकलां आनी गॅदरिंगाक टिचरान म्हाका एक एकांकिकेन म्हणजे तुका मोनोलॉग हें म्हाजें खासियत सामकी स्कुलान म्हाका मोनोलॉगान घेतलो आनी हांव कोंकणी हितून मिमिक्री करतालो तें सोडूच पूण मोनोलॉग केलो हांवें त्या वेळार आनी मोनोलॉगान म्हाका खूब प्रायज आनी तेन्ना प्रायजां ती थोडी कवरान घालून एक हांव 10 तरी प्रायजां अशी एकठांय करतालो मोनोलॉगाक म्हाका मेळटालीं प्रायजां आनी ती प्रायजां घेवन एक उर्बा म्हाका मेळ्ळी आनी त्या उपरांत मागीर हांव कॉलेजीन गेलो कॉलेजीन CR जालो क्लास रिप्रेझेंटेटीव जालो तातूंत थोडोसो टच मेळ्ळो थंय हांवें प्रोग्राम केले आनी थंयच्यान म्हगेली कॅरियर हें सारकें म्हाका आवड आसा अशी म्हाका कळ्ळी म्हणजे कितें तरी आसा म्हणून पूण तेन्ना चिंतल्लें की इतल्या लेवलाचेर पावतलें ना अजिबात ना म्हाका अजिबात तें दिसनाशिल्लें की बाबा हांव हे इतल्या लेवलाचेर पावतलों आनी इतल्या हाजेर येता पूण म्हाका उमेद आशिल्ली कितें तरी हांव करतलों केन्नाय खंयचे प्रोग्राम आसता तातूंत जर म्हाका एक 5 मिनटां दिलीं जाल्यार अत्यंत म्हत्वाचें तुमकां सांगपाक म्हणजे जेन्ना आमच्या तळावले महालक्ष्मी युवक संघ ही एकांकिका स्पर्धा घेताले फामाद ती सामकी एकांकिका स्पर्धा तिका नांव आशिल्लें भरपूर आनी त्या नांवा वेळार कितें आशिल्लें परिक्षक बरे आसताले 8-8 दीस चलताली स्पर्धा 8-8 दीस तळावली आनी जेन्ना रिजल्ट आशिल्लो तेन्ना कितें जालें रिजल्टाक म्हाका ते म्हणपाक लागले कोणी जर भायले जर कोणी आर्टिस्ट आसा रिजल्ट जाता म्हणून सांग थोडेशें कोण मनोरंजन जर करता जाल्यार ताणें स्टेजीर येवचें म्हणून आनी तेन्ना हांव स्कुलान हांव गेलो आनी तेन्ना बरें फामाद फोडणी फोव म्हणून एक रेडिओचेर लागतालें आनी तो आमचे आदरणीय अशे बरे आकाशवाणीचे निवेदक सिनियर मोस्ट ज्येश्ठ अशे कलाकार रमेश सखाराम बर्वे हो तो प्रोग्राम करतालो म्हणजे तुमची चिटी आमची जाप हो एक फोडणी फोव तुमची चिटी आमची जाप म्हणजे ते मिलन हेगडे तें वाचताले आनी रमेश सखाराम बर्वे ताका उत्तर दितालो आनी ते फामाद सामके तेन्ना रेडिओ टीव्ही ना न्ही तेन्ना रेडिओ आयकताले लोक सगळे म्हणून रमेश सखाराम बर्वे आमचे ते स्पर्धेक परीक्षक आशिल्लो आतां म्हणलें हेजोच आवाज काडया कळ्ळें म्हणून हांवें तें टायमपासाक ते म्हाका व्हरता वयर चडलो हांव ते स्टेजीचेर आनी रिजल्ट जाता म्हणून हांवें स्टार्ट केलो तो रिजल्ट करपाक भितर बसलेले परीक्षक रमेश सखाराम म्हणून हांवें स्टार्ट केलें रमेश सखाराम बर्वे म्हटलें निवेदन करता आतां ताज्या आवाजान आनी हांवें निवेदन स्टार्ट केलें 9:16 आनी 12 सेकंद जातात हे आकाशवाणीचं पणजीकेल अशें म्हणून स्टार्ट जेन्ना केलें तेन्ना तो भायर आयलो रिजल्ट करता कोण तरी उलयता काय म्हाज्या आवाजान आनी त्या वेळार म्हाका पळय ताणें ती शाबासकी दिली स्कुलान आसतना की म्हजो आवाज कोणें काडलो म्हजो आवाज पळय जो कोणें काडला ताणें उपकार करून माचयेर येवचो म्हटलो आनी म्हाका थंय ताणें एक बक्षीस दिलें कॅश अशें आनी थंयच्यान म्हाजी जी पळय कॉमेर्स जाली न्ही एक उमेद म्हाका आवडली महालक्ष्मी युवक संघाच्या एकांकिका स्पर्धेच्या बक्षीस वितरणाच्या निमतान तिची संद म्हाका मेळ्ळी तातूंत म्हाका कळ्ळें की हांव कोणाची तरी नक्कल करपाक शकता म्हणून
आनी मागीर इल्लें इल्लें करून अशें उलयता उलयता आमचे भुरगे सगळे केन्नाय बसले गजालीक बसले जाल्यार तेन्ना हांव तें करून दाखयता. ती म्हाजी मेन सामकी स्कुलांतल्यान. पूण जितले प्रोग्राम जातात तेतून चडशे पॉलिटिकलूच आवाज असतात पळय, हय. ते पॉलिटिशियनूच कित्याक तुमी चूज केले? सण परबो जावं वा कसलेय उत्सव आयुश्यांत भरभरून शृंगार आसचो अशें दर एकल्याक दिसता. त्याच शृंगाराचें प्रतीक म्हळ्यार अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स. फॅन्सी, ट्रेडिशनल तशेंच कस्टमायज्ड डिझायन्स आनी एका वर्साची वॉरंटी. आनी इतलेंच न्हय तर 50% लायफ टायम एक्सचेंज व्हॅल्यू लेगीत हांगा मेळटा. अशा कितल्याशाच खाशेलपणांक घेवन अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स तुमच्या येवकाराक रावता. बेगीनूच भेट दियात. साद मार्केट प्लाझा, ऑपोजिट PMC मार्केट, अपर बाजार, अंत्रुज नगर, फोंडे, गोंय. हां, पॉलिटिशियन चूज केले म्हणजे कितें आसा, हे आमचे पॉलिटिशियन आसा न्ही ते विनोदीशे आसा भितर चडशे. कळ्ळें तुका? म्हणजे तें तुका सांगपा गरज ना. तुवें आमच्या फाटल्या पात्रांवाची आमची इंटरव्यू घेतल्या तुवें. तुका सगळें खबर आसा. तांची एक टिपिकल स्टायल आसा. आनी हे पॉलिटिशियन कितें आसा ते महाराष्ट्रा भशेन न्ही. तांकां जर बाबा दर्शन जर आमदाराचें जातलो किंवा महापौराचें जातलो जाल्यार तांकां म्हयनो देड म्हयनो पळोवचो पडटा. हे आतां कांय ना. आतां पॉलिटिशियन आमगेले 40 जाण आमदार. 40 जाण आमदाराचे तूं एकाच दिसान एक 10-15 जाणांची तरी भेट घेवपाक शकता घरा वचून. इतलें लागीं डिस्टन्स न्ही सगळें. ते लोकांक सामकें आवडटा. हो कितें वयता आनी लोक आतां गोंयचे कितें आसा राजकारणान ते चड भर दिता. भर दिता म्हणजे यंग जनरेशन आहा न्ही ते राजकारणा वटेन वचपाक लागले आतां. आनी तांकां तें सामकें कळटा. आनी आज म्हाका सांगपाक उमेद जाता हे आर्टिस्ट जे ऑर्केस्ट्राचे येता, ऑर्केस्ट्राचे आर्टिस्ट जेन्ना भायले सिने अभिनेत्याचे आवाज काडटा तेन्ना लोक तांकां डिमांड करता. अरे गोंयच्या पॉलिटिकल मनशाचो आवाज काड रे, हेजो आवाज काड रे, तेजो आवाज काड अशें म्हूण सांगता. तेन्ना म्हाका इतली उमेद जाता. हांव गोंयचो सादारणसो असो पॉलिटिकल मनशाचो आवाज काडपी कळ्ळें एक पयलो मनीस असो म्हाका दिसता ह्या मिमिक्री फिल्डान. आनी ताका लागून म्हाका एक सगळ्या लोकां मदीं हांवें चडसो करून पॉलिटिकलूच मनीस म्हणून म्हाका त्या पात्रार्थ वळखता. हें म्हाका अशें म्हाजें ओडपणशें अशें म्हाका दिसता. बरं, पॉलिटिशियनाचे भायर आनीक कोणाचो तुमी आवाज काडपाक शकता? गोंयचो फामाद असो कोणी? गोंयचो फामाद म्हणजे आतां हे बाकीचे सगळे आसा पळय न्ही आर्टिस्ट म्हणजे आमचेच फ्रेंड Artist, सर्कल आसा, हय. फ्रेंड्स आसा पळय ते हांव काडपाक शकता. कोणाची? इवन जेका आतां आमी सगळीं वळखतात तशें. हय तो कोण तुमी आसा? वळखतात तशें म्हणजे कितें आसा तुमी आतां म्हाका जर सांगना आतां कितें आसा पॉलिटिकल मनशाक तुका ते सगळे लोकूच वळखता न्ही टीव्हीचेर ते चालू आसता. आतां हांव बाकीचे मनीस आसता पळय तांचे हांव आवाज काडटा. आतां आमचो तो दिलीप बोरकार म्हणून एक आसा कोंकणीवादी. तेजो आवाज मातसो असो वेगळो असो. तेजो हांव आवाज केन्ना असो काडटा म्हणजे ते वळखत धर न्ही ते लोक कितें आसता प्रेक्षक चडशे लोकांक त्या मनशाक वळखपाक वळखपाक जाय. जाय. आतां शरद पवाराचो आवाज गोव्यान जर काडीत गोंयान आमच्या हातून प्रोग्रामाक जाल्यार कितें जाता थोडे लोक ते कोण हय. हे आसा पळय तेच वळखता. पॉलिटिकली बाकीचे वळखना. आतां हांव कितें करता मराठी अभिनेतो जर कोणी महाराष्ट्राचो आयलो प्रोग्रामाक आसलो जर जाल्यार ताका दिसपा खातीर बाबा हांव एक कलाकार आनी हांव मुगो आवाज काडटा. तांकां कळटा भिंगी एक गोंयचे पॉलिटिकल कोणाचो तरी आवाज काडटा म्हूण लोक हांसता म्हणून रिस्पॉन्स ताका लागून ताका मेळटात. पूण तांकां एक सॅटिस्फॅक्शन मेळचें म्हणून महाराष्ट्राचो एक कोणी तरी असो हांव काडटा. आतां शरद पवाराचो आवाज काडटा न्ही तेजो स्टायल वेगळी कळ्ळें. ताका उलोवपाक बाबड्याक त्रास जाता उलयतना म्हणटकूच हांव त्या पद्दतीन म्हणजे ताजे शरद पवाराच्या आवाजान हांव तें केन्ना केन्ना करता म्हणजे ते आसतकूर. महाराष्ट्राच्या इतिहासाच्या दृश्टिकोनातून समाजाच्या माध्यमातून ते बघितलं तर विचार करण्याच्या पलीकडे आहे. कारण गोव्याचं राजकारण आणि महाराष्ट्राचं राजकारण कंप्लीट वेगळं आहे. तरी आम्ही महाराष्ट्र किंवा गोवा काहीतरी गायन करतो, महाराष्ट्रात टाळ्यानं गातो असं जरी म्हटलं तर समाजाच्या दृष्टिकोनातून ते वेगळ्या परिस्थितीमध्ये जातं. त्यामुळे ते असं असल्यामुळे मी त्यांचं सर्वोच्च खरं जे पॉलिटिकल लीडर जे आहे आता गोव्याचे त्यांचं मी मनपूर्वक अभिनंदन करतो. त्यांना शाबासकी देतो, धन्यवाद असं म्हटलं नाही. ते महाराष्ट्राचे असं पळय न्ही तांकां कळटा ते कोण मराठी आसा किंवा बरे बरे आमचे जाणटे कोण आमचे गोंयचे आसा पळय न्ही तेंचे पळयला शरद पवार ताका ते बरें दिसता. पूण चडांत चड लोकांक आवडूंक जाय म्हणून आमी हें करता. म्हाका करपाक कांय न्ही. आतां जेन्ना हे पळय जिवंत मनीस हे हांगा गोंयान आसा तांची मिमिक्री करप कठीण कित्याक लोक तांकां प्रत्येक दिसा पळयता न्ही. एखादी तियात्रिस्टाची हय कोणाची? तियात्रिस्ट आतां आसा. लुईस बच्चन आसा पळय हय. तो कॉमेडी बाबा खंय रे तूं दाट मरे येयलो रे यो मरे बाबा भितर या आवय कितें रे बाबा जालें तुका असो तेगेलो आवाज असो हय. काय तो उलयता पळय न्ही ते तियात्रिस्टाचे आवाज त्या पद्दतीन काडचो पडटा. तो तांकां आवडटा. ताचो जोकूच तो वेगळो आसता. कळ्ळें. तांकां जाता तितलें फार्स जाय भितर कॉमेडी जाय. उतरां कसली तरी आसली तरी
जाल्यार तुमकां हांसोवं जाय लोकांनी. ही तांची एक स्टायल आनी एक लावड तेंचो आवाज. आमी एक स्लो उलयता न्ही तशें ना, तांकां लावड जाय. ह्या तियात्रिस्टांनी खूब म्हजेर उपकार केल्लो आसा ह्यान पयलीं तियात्राच्या तुम्ही उद्देशी. तियात्रांनी काम करता हय, न्ही? तियात्रान काम करता. एक इन्सिडंट घडलेलो त्या महानंदाचे आमी तियात्र काडलेलो टॉनी डायस म्हणटा ताणें. तातूंत कितें जालें, ते फ्रेंड सर्कलान ताणें दिसता केन्ना तरी म्हाजी ती मिमिक्री पळयल्ली. एकदां म्हाका एका व्यक्तीन म्हाका हांगा व्हेल्लो, फंक्शनाक व्हेल्लो, अभय प्रभू, मागीर तो कामत एक अशे ते कोका कोलाचे ते एजंट तेन्ना ते आशिल्ले. ताणें म्हाका थंय फंक्शनाक व्हेल्लो BPS क्लबान. BPS क्लबान फंक्शनाक व्हरतकूर ते म्हणपाक लागले हांगा कोण मिमिक्री बी असो कर, तर तूं कर रे म्हणलो म्हाका. अभय म्हणलो प्रभू म्हाका तूं कर म्हणलो मिमिक्री. हांव थंय उलयल्लो, ताणें पळयलो म्हाजो मिमिक्री करता ती. ते ताका उडास उरलो तेन्ना तो डायरेक्टर थंय आशिल्लो. आतां रवी नायकाचो रोल, तेन्ना रवी नायक होम मिनिस्टर. जेन्ना हो प्रसंग घडलो पळय ते महानंदाचें प्रकरण जाल्लें तेन्ना रवी नायक होम मिनिस्टर. आतां रवी नायकाचो रोल करतलो कोण? म्हण तेणें ताका सांगलें अमूक एक भुरग्यान मिमिक्री केल्ली आनी BPS क्लबान आमचें तें हें आशिल्लें कोका कोलाचें फंक्शन आशिल्लें तेन्ना ताका ते भुरगो म्हाका मेळोंक शकता. ताणें सांगलें हय तळावली रावता म्हणटा तो, आपूण ताका हाडटा. आनी ताणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी ते फोंड्या आयले म्हाका मेळपाक. टॉनी डायस आनी संदीप आंबे म्हणून तो कॉमेडियन एक बरोसो आसता, कॉमेडी करता तो. ते आयले म्हाका मेळपाक. ताणें म्हाका एप्रोच जावन ताणें म्हाका तियात्रान म्हणजे तातूंत तूं रवी नायक, हांवें म्हणलें तियात्रान केन्ना करूं ना रे, तूं कर म्हणलो. आमी डायलॉग्स बी कशे, डायलॉग्स तुवें रवी नायकाचे तुवें घेवपाचे. आमी तुका सांगतले मग बाबा अशे पद्दतीन हें जावं जाय, हो प्रसंग असो आसा, तो तुवें कसो उबो करपाचो तुजे भाशेन. आमी तुका ती स्क्रिप्ट दिवचे ना, ती तुवें करपाची. तियात्राचे तशें आसता न्ही? तियात्राचें तशें आसता म्हणजे कितें आसता, तियात्राचें आसता म्हणजे ते बरयता पळय न्ही तेजे परत एक एकदां ते कॉमेडियन आसता पळय तांकां टॅलंट चड आसता. ते आसता हय. तांकां ते दाखोवंक मेळो जाय न्ही आपणाली कितें तरी. ते मागीर सांगतात ताका फ्री हँड दिता ताका, तूं कर म्हणटा तुका जाय तशें. मागीर हांवें तो रवी नायकाचो रोल आशिल्लो पळय म्हाजे भाशेन रवीच्या भाशेन हांवें केलो. आनी पयलो रोल म्हणजे पयलें तियात्र अत्यंत ते सामके लोक पळोवपाक आपआपले कारण ते ज्वलंत विशयाचेर आशिल्ले न्ही ते महानंदाचे तियात्र. पूण पयलो शो हांगा जालो राजीव गांधी कला मंदिरान. 2009 जालो तो. आनी 8 तारखेक कितें ऑगस्टाचे फर्स्ट आनी गर्दी पॅक सारकी. आनी ताणें डायरेक्टरान ते तियात्र अशें दाखयल्लें थंय होम मिनिस्टर रवी नायक न्ही, रवी नायकाचें कॅबीन दाखयल्लें, खर्च भरपूर केल्लो, रिक्षा दाखयल्ली, बोरयेचो पूल दाखयल्लो, अशें सीन बरें सीन ताणें हें केल्लें. आनी त्या वेळार हांव कॅबिनान उलयतां, हांव सगळ्या ऑफिसरांचे पुलीस ऑफिसरांची मिटींग घेता आनी हांव होम मिनिस्टर थंय उलयतां आनी लोकांक रवी नायक सामको फोंड्या लागीं न्ही आनी फोंड्या शो जालो न्ही तो पॅक. हांवें जेन्ना भाशण स्टार्ट केलें हे सगळे तरेचे हें पळय जें सगळें लोकांचें हें पळय जें आसा बरो विशय हो, तो तुमी बरे पद्दतीन तें काम करपाक इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय. सादो विशय न्ही, लोक तुमचे नदर दिवन आसा सगळें तुवें कितें काम केलां, तुजो रिपोर्ट कितें रे, असो जेन्ना आवाज आयकलो लोकांनी रवीच उलयता काय भितर अशें तांकां एक दिसलें. आनी थंयच्यान पळय जें तियात्र तें सामकें गाजलें आनी ताजे उपरांत तें सगळें तियात्र सगळ्या कडेन भोंवलें. तें लंडनाक गेलें, कुवेट गेलें, दुबय गेलें, कतार गेलें. आनी ह्या हातून हांव सगळ्याक म्हणजे परदेशान हांव भोंवलो तियात्राच्या उद्देशी. जसो हिंदू भावांनी म्हजेर उपकार केले तशें क्रिस्तांव भावांनी म्हजेर उपाट मोग केला आनी ताणें म्हाका इतलें हें व्यासपीठ मेळोवन दिलें. सगळें संवसार भोंवपाक मेळ्ळो, म्हाका भोंवपाक मेळ्ळो. तो तियात्राच्या उद्देशी म्हाका भोंवपाक मेळ्ळो. त्या तियात्रिस्टाचे कॅथलीक भावाचे आनी ते डायरेक्टर जे कोण फ्रांसीस दत्तूय तांणी म्हाका तियात्रान काम दिल्लें. मागीर खूब जाण आसा, हालिसन आसा, फ्रांसीस दत्तूय आसा, मागीर पिटर रोशन आसा, हे सगळ्यांच्या तियात्रांनी हांवें काम केलें आनी म्हाका इतलो उपाट असो मोग दिलो. आनी मेन म्हजी स्पेशल म्हाका सांगपाक उमेद जाता की एक्काय तियात्रान हांवें सादो कास्ट करूना. टोटल हातून हांव मिनिस्टर नाल्यार आमदार हेच रोल केल्या सामके तियात्रान. आनी ते मुद्दम म्हाका सांगपाक येताले हिंदूचो कोण मिनिस्टर आसलो जाल्यार ते म्हाका दिताले रोल. आनी तातूंत हांवें तागेले यशस्वी पद्दतीन हांवें तो रोल केला. म्हजे पळोवपाक आनी कॅथलीक भाव चडशे म्हाका आतां वळखतात तियात्राच्या उद्देशी वळखता. तागेले म्युजिकल शो आसता, जुनियर रिगन म्हणटा ताजो एक शो आसता, ते म्हाका व्हरता. आनी फादर म्हाका चड बरें करता, फादरांचो म्हाका चड आशिर्वाद आहा. हे त्या हितून वेगवेगळे चर्ची पळय आसा न्ही तातूंत तांगेले शो जाता न्ही, ते फादर म्हाका खूब बरें करता. भिंगे म्हणटा ते म्हाका तुवें ते रोल म्हागेलो तो खूब आवडटा. आनी थंयच्यान म्हाका एक सामकें इथपर्यंत उंचलो पावंडो मेळ्ळो आनी सांगपाक म्हणजे पुरस्कारूय खूब मेळ्ळे पुरस्कार. कळ्ळें, म्हाका उमेद शी आसा ह्या तियात्रान. केन्नाय म्हाका उबो कर खंयच्याय रोल करपाक हांव तो करता रोल. ही म्हजी एक ती म्हाका उमेद. आनी तियात्रान म्हाका सामको टॉप लेवलाचेर पावयलो तियात्रान. आमी नाटकान हातून करतालेच आमी, तें आमचें मर्यादीत इंडिये पुरतें आशिल्लें न्ही. परदेशांत व्हडलेंशें कांय ना न्ही आमचें. भायले म्हाका फॉरेन हें ताणें टूर सगळे त्या तियात्राच्या उद्देशी म्हाका मेळ्ळे. त्या तियात्रिस्टांचे, ते तांचे फादरांचे, ते जाणटेल्यांचे तांच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हाका मेळ्ळो. ताजे उद्देशी तियात्रान खूब कडेन
रोल करपाचो वेगवेगळ्या तियात्रांनी म्हाका संद मेळ्ळी. हांव तेंच्या मना पासून देव बरें करूं. आनी त्याच बरोबर गोंयच्यो प्रख्यात गायिका कोंकणी लॉर्ना हम्म. हाजे सांगाताकूय म्हाका मस्कट ओमान म्हणटा थंय कार्यक्रम करपाची संद मेळ्ळी. ताजें गायन आनी म्हजी म्हजी मिमिक्री हा. लॉर्ना म्हाका खूब बरें करता. अजून आतां इतलें तेजें वय जालें तरी म्हाका सामकें भिंगे म्हणून खंय मेळ्ळें जाल्यार तें मुद्दम सारकें वळखता, सारकें हें करता. आनी ताका लागून लॉर्ना सांगाताक काम करपाची म्हाका संद मेळ्ळी. तें हांव म्हजें भाग्य अशें समजतां. पूण तुमच्या घरान आनी कोण करतालो मिमिक्री? ना घरांत कोणाचें रक्तान आशिल्लें जें तुमकां आयलां? ना. आतां कितें जालां पळय, आतां म्हजो चलो आसा. म्हजो चलो LLB पास आवट जालो कार्य कॉलेजींत. हम्म. पयर फाटीं मडगांव कॉम्पिटिशन आशिल्लें ऑल गोवा स्टेट लेवलाचें. ताणें दवरलेलें मालभाटान फाटीं 2-3 वर्सां पयलीं. म्हाका म्हणटा डॅडी आपूण म्हाका कॉम्पिटिशनाक वता. वचूं काय म्हाका? हांव म्हणलें वच म्हटलें. वच तूं म्हणलें. पूण कितेंय तरी हें करून दिवं आं. एक 4-5 तरी तूं आसपा जाय, नांव आसपा जाय. कित्याक आमी खंय प्रोग्राम केले न्ही तशें आसपा जाय. आपूण वता मरे म्हणजे तूं आनी तुमचो चलोय बी करता? करता तो तेन्नाचें सांगता राव. गेलो तो बेश्टो. आपणाली उमेदीन वता मरे. भुरगे ताका ते स्टुडंट सगळे लॉ कॉलेजीचे कार्य कॉलेजीचे आहा पळय ताणें ताका फुलयलो. वच तूं म्हणून. वच रे, कर तूं म्हणून, पळया रे म्हणून. आमी येता मरे पळोवपाक. अशें करून तो गेल्लो. थंय गेलो पळय ताणें ते तशेंच पद्दतीन अशें 2-3 पॉलिटिकल लिडराचे आवाज काडले आनी आपलें टॅलंट दाखयलें वेगळ्या पद्दतीन. कोणाची तशी तासतपटी बी तशी व्हडली कांय करूं ना. आतां आवाज काडलो येदोसो भुरगो काडटा म्हणटा मातशें तें वेगळें अशें दिसता न्ही. पूण कोणें कांय कोणाक मानहानी जावपा सारकें अशें कांय करूं ना. बऱ्या पद्दतीन परफॉर्म ताणें केलें आनी थंय ताका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें ताका. काल आफ्टर चॅम्पियन तो वता थंय. फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें आनी जे सांगपा म्हणजे जेणें तेन्ना पार्टिसिपेट जाल्लो आनी तातूंत भाग घेतलो पळय न्ही तातूंत ते म्हाज्या वांगडा जे मिमिक्री करताले न्ही ते आर्टिस्ट आशिल्ले कॉम्पिटिशनाक. त्या वेळार म्हाका प्रायज मेळ्ळेले पळय ते सुद्दां तांकां सुद्दां हें करून ताणें फर्स्ट प्रायज थंय ताका मेळ्ळें. हो, म्हणजे गोमंतकानूय एकदां दवरलेलें थंय ताका कॉलेज लेवलाचेर प्रायज मेळ्ळो आफ्टर. म्हणजे आसा पूण तो तसो वचपाक तसो हें ना, उमेद दाखयना तो. केन्नाय कितें आसल्यार वचपाचें म्हणटा तो. तसो हातूंत प्रोग्रामाक खंय वचूना तो. डॅडी करता तितलें पुरो म्हणटा आनी पुरो रे तें म्हणटा. केन्ना कितें आसल्यार मागीर करुया म्हणटा. पूण आतां सद्या तरी नाका म्हणटा तो. हा, म्हणजे तुमचो गुण तेजे भितर आयला? हाय सामको 100% आयला. 100% आयला. तो दाखयना तो. कळ्ळें तुका? हांव आसा जाल्यार तो करिना तें. तो म्हज्या दोळ्यार सामकें वेवस्थीत परफॉर्म करता तें. सांगता म्हाका. म्हाका सुद्दां म्हणपा लागलो तो त्या कॉम्पिटिशनाक ताका प्रायज मेळ्ळा पळय. म्हाका तांच्यांनी आपयल्लो हरशीं जज म्हणून थंय. आतां हो भाग घेता म्हणटकूर म्हाका घेवपाक मेळना न्ही. ते म्हणलें सॉरी. हांवें म्हणलें नाका. म्हाका म्हणलें नाका. म्हाका नाकाच. हांव रावना म्हणलें परिक्षेक म्हूण. तुमी वेगळे कोणाक तें दवरा म्हणून. थंय सुद्दां ताका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. उमेदशी म्हाका. फर्स्ट प्रायज कितें आसा निदान बाबा नांवा सारकें तरी मेळ्ळें म्हाका ताका प्रायज म्हाका लागून जावं कित्याक लागून तशें कांय ना. निदान कितें 3री 5वी 4थी तरी मेळटा न्ही. जेन्ना तो टॉप लेवलाचेर वता तेन्ना सामकेंच फेल आसचें ना न्ही ताजें. कोण कोणाचेर तो अन्याय तितले तरी परीक्षा करचे ना न्ही इतलो वयर हाडपाक ताका. पूण लोकांक अशें दिसनासतलें की तुमचो चलो म्हणून ताका मेळ्ळा? आं होच प्रश्न म्हणटा तुका हांव. हो चलो धर म्हणून तो फर्स्ट मेळचे नासलें ताका पयलेंच कॉम्पिटिशन हा, जालें तें. ताका लागून तुमी जजिंगाक रावना? हय हांव रावना. तेजे खातीर हय हय हांव पार्शियलिटी म्हणटा ते म्हणून? लोक 100% म्हणटाले न्ही. बरें स्वता पयलीं म्हाका पटना न्ही तें. म्हाका पटना न्ही. तो तेज्या ताकदीचेर तेजे कडेन जी गुण आनी कला आसा पळय न्ही. आतां पळय तूं आतां आसा. आतांची सगळी फोनाची हें वापरप कळ्ळें तुका. आनी आतां जी टॅक्नॉलॉजी आतांची आयल्या पळय न्ही तातूंत आमी कांय न्ही पयलींचे. आमी उलोवपूच ना तुमच्या मुखार आतां. इतले फुडें गेल्ले आसा. तूं म्हाका मोबायलाचेर कितें धाडलें आनी कितें पळय म्हाका कळना न्ही गो तें. पूण दिसतना की हो जाणा आसतलो म्हणून. हांव नको. म्हाका कळना तें. म्हाका चड तें ऑपरेट बी चडशें करपाक कळना. इतले फुडें जाता तशेंच तो भुरगे ह्या आतांचे आसा पळय तांकां एडवान्स करता. तेंचे डायलॉग सुद्दां आसता कितें डबल मिनिंगाचे आसता. तांकां कळटा कितें म्हणपाचें तें. ताकाय दुखप ना हाकाय दुखप ना. पूण तो उलयता पळय तो जाचेर उलयता त्या मनशाक कळटा हो कितें उलयता तो. अशा पद्दतीचें तांचें हें आसा. म्हजें ताका कांयच ना. हांवें ताका पयर कॉम्पिटिशनाक गेल्लो पळय न्ही हांवें म्हणजे ताका कांयच हेल्प करूं ना. हांवें ताका सांगूंक सुद्दां तो वयतलो काय ना सुद्दां तो सांजचो सुद्दां ताणें दिवना. बरोवनूय तुमी दिवना? कांयच ना कांयच ना न्ही. कांयच बरोवन दिवपाचो प्रश्नच ना. जे तो उलयतालो पळय तें आयकूनच हांव सुद्दां अजाप जालो. खंयचे जेन्ना पॉयंट काडले रे अशें काय म्हणून वेगळो विशय घेवन उलयलो तो. आनी ज्वलंत विशयाचेर उलयता तो. हांव उलयता पळय म्हाजी मॅडम कितें आसा मिमिक्री हांव करता पळय न्ही म्हाजी मिमिक्री कित्याक बरी जाता. लोक म्हाका कित्याक उबारून धरता. म्हाजी स्क्रिप्ट ना केन्नाच ना. आज वैभवी कशें बसलां आनी कशें उलयता कळ्ळें तुका. हाजेर हांवें तकली तयारी करून दवरल्या ते कितें म्हणूंक सोदता तें. किंवा तुमचो आतां कॅमेरामॅन आसा हो आसा हो कसो उलयता कसो बसता कसो चलता हें म्हाका रोखडें टॅक करून तें कळटा. तें ऑन द स्पॉट जर ते लोकां मुखार मांडीत न्ही लोकांक चड बरें दिसता न्ही गो. कित्याक वैभवी करता तर तशें चलता तर तशें हो जमनीर बसता तर तसो
कळ्ळें तुज्याची स्टायल तर तशी लोकांक कळटा न्ही ते चड बरें प्रभावी जाता तूं बरोवन हाडलें हांगा तेंच उलयलो फळट तेंच उलयलो आवाज हांव तेच काडटा आवाज काडले म्हणून प्रॉब्लेम ना लोक अजुनूय म्हाका ते मानून घेता कित्याक सांग पळया म्हाजी वरायटी आसा ज्वलंत विशयाचेर आज जे प्रसंग कितें घडला थंय तें उलोवपाचें हे फाल्यां तुगेलें आज काल हांव शिरोडा प्रोग्राम केलो पंचवाडी प्रोग्राम केलो म्हणटकूच मडगांव फाल्यां हांव तें उलयतलो अशें तूं धरूं नाका थंय वेगळें आसतलें ती कमिटी वेगळी आसता थंय वातावरण वेगळें आसता ते लोक वेगळे आसता त्या लोकांचेर उलोवपाक जाय लोक वळखता त्या मनशाक तुजेर करूं जाय न्ही ती तूं तें पंचवाडी तेंच हांगा उलयलो म्हणून जायना तें ही म्हजी एक खासियत कशी हांवें तिगोवन अजून मेरेन दवरला समय सुचकता प्रेजंट ऑफ मायंड त्याच टायमार उलोवप कितें घडटा त्या प्रसंगाचेर उलोवप त्या लोकांक चड प्रभावी हो सामको मुल्लेलो हांवें पाठ केलें न्ही अशें लोकांक दिसता न्ही तें त्या पद्दतीन करप आनी मॅडम तुका एक सांगता म्हाजें हांवें इतलें एवॉर्ड इतलें हें मेळ्ळें न्ही म्हाका हे कले बाबतींत इतलो वयर पावलो न्ही म्हाका मोठेपण तसलें म्हाजें ना कळ्ळें म्हजो निवेदन करता ती सुद्दां निवेदिका सुद्दां सांगता ती म्हाका अशी वळखना ती म्हणटा आमी म्हणटा एका आतां पळयल्लो सादो कसो हो आनी कितें अशें मिमिक्री करतलो काय म्हणून पळोवपाक काय तसो दिसना तो म्हणून पूण स्टेजीचेर टोटल कलरूच तेगेलो चेंज जाता म्हणटा ते उलयतना आनी हें करतना हांगा दिसतना हो आनी हो मिमिक्री करतलो कलाकार काय म्हणून म्हणटा म्हणलें खूब जाण म्हाका सांगता म्हणटा उलयतना उलयता स्टेजीर उलयता आमकां येतना दिसलेलो की हो आनी मिमिक्री आर्टिस्ट काय म्हणून आमकां दिसना म्हणून पूण जेन्ना तो हांव स्टेजीचेर हें जालो की रंगदेवते कडेन वयर चडलो स्टेजीचेर चडलो की मागीर म्हाज्या मदीं भितर कितें संचारता हय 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 ते सामको स्मरून हांव त्या व्यासपिठाचेर म्हजी मिमिक्री करता आणि लोकांचो रिस्पॉन्सूय मॅटर करता न्ही हय लोकांचो रिस्पॉन्स म्हणजे तो कितें करता तांकां म्हाजें बरें खंयचें दिसलें ताजेर ते उलयता कळ्ळें मागीर हांव ताजेर म्हणटा हो कित्याक म्हणटा तो एक वत म्हणटा ताका बरें दिसता तें हांव करता त्या म्हणून तो हांसता हांव म्हणटा पूण ताकाय तें पडटा सारकें हांव म्हणून आमचें हें करूं नाका तेजें करा अशें जाता न्ही तें पूण अशें हातून हांवें खूब पद्दतीन हांवें कार्यक्रम करतना खूब अभ्यास केला स्टडीचो खंयच्याय टायमार म्हाका प्लॅटफॉर्माचेर तूं खंय उबो कर बेगीन आतां करपाचें प्रोग्रामा हांव करता त्या टायमार हें सामकें लावन घेता आनी थंय म्हाजी तडजोड ना हांव आनी खंय घरा कडेन वचून सांगता तांकां कॉम्प्रमायज तुमी म्हाका आनी खंय करपा लाय ह्या कले कडेन म्हाका कॉम्प्रमायज करपाक लावूंकूच नाका मागीर तें म्हाका ती आवड आसा मनांतल्यान सामकी ती हांव करता हे कले बाबतींत म्हाका आनी दुसरी गजाल मॅडम पळय सगळे वटेन फेमस जाता न्ही तुज्या पळय तुज्या फॅमिलीक मोठेपण कळ्ळें तुज्या फ्रेंडांक मोठेपण बेगी तुजो फ्रेंड तो मरतो काल केलो तेणें बरो आसता आनी कितें ताका मोठेपण फॅमिलीक मोठेपण गांवांक मोठेपण ज्या गांवांत हांव जल्मलो ते जे म्हजे इश्ट आसा गांवचे तांकां मोठेपण फ्रेंड सर्कल आसा म्हजें तें मोठेपण आनी हातूंत सांगपाक म्हणजे कितें अशें फ्रेंड सर्कला भितर म्हाका प्रोत्साहन त्या टायमार सुद्दां हास्य सम्राट स्पर्धेक प्रोत्साहन दिलें म्हजो एक फ्रेंड आशिल्लो संदीप म्हणून ताणें म्हाका चड उर्बा दिली घे तूं भाग म्हणून इतर कंप्लीट आनी तितून हांवें चड फोर्स करून तें त्या वेळार सादर केलें आनी इथपर्यंत वयर पावलो तुम्ही म्हणले की आताची भुरगीं आसा ती चड हुशार जाल्या हय सो तुम्ही आता सुरवात केल्ली त्या वेळाचेर म्हणजे 2006 म्हणले तुम्ही हय स्टेजीर परफॉर्म करपाक हय आणि आता जेन्ना तुम्ही स्टेजीर वता हय. तेन्ना तो डिफरन्स कितें आसा कित्याक पयलींचो लोक कसो आशिल्लो एका फंक्शन थंय आयला सो तो थंयच प्रेझेंट आसतालो त्या टायमार हय. आता ऑडियन्स बसता तो मोबायल आसता हातीन हय तो तूं उलयता तेन्ना आनी कितें करता आसतलो सो तो डिफरन्स कितें आसा आता डिफरन्स कित्याक तूं म्हटल्यार मोबायल पळय तूं आतां उलयता तेन्ना मोबायलाचेर खेळटा म्हणून त्या मोबायलाचेर खेळना म्हाज्या प्रोग्रामाक तरी हांव तुका सांगता म्हाका अनुभव तो म्हाजें शुटींग घेवपाक ते रेडी आसता आनी खेळन ते म्हाजो प्रोग्राम स्टार्ट जालो की शूटिंग फक्त तांकां हांव सांगता की न्हू हें खंय दाखोव नाका म्हणून तुमकां जर बरो प्रोग्राम जाय जाल्यार शूटिंग नाका कित्याक तातूंत थोडीशी टिका आसता थोडेशें विडंबन आसा तें मत करूं नाका अशें म्हणून हांव पावल्यात तशें कितें केन्नाय आं पावल्यात तशें केन्नाय हय कितें एक उलयल्लें म्हणजे कितें कितें जालें म्हणजे कितें तुमी सपोज उलयले हय. ते त्या मनशा कडेन पावला पावला खूब जाणां पयलीं कितें जाता म्हाका प्रायज मेळटा आनी हांव मातशें थोडेशें नवें आनी लोकांक तें नवेंशें आशिल्लें गोंयांत तेन्ना न्यू न्ही तें म्हणटकूच लोकांक कितें दिसतालें ते लोक वचून सांगताले सर राती बेगीन तूं गेलें मातशें अशें केलां तेणें तशें केलां म्हणजे ताका अशें चाळो बेश्टें हें कशें करप पूण मागीर त्या मिनिस्टरांकूय कळोवंक लागलें केन्ना आतां कळोवंक लागलें बरो 10 वर्सां म्हाका त्रास जाल्यात पयलीं भरपूर त्रास जाले की थोडे आसता सांगपी आसा न्ही अशें केलें पयर सुद्दां फाटीं एक फंक्शन हांवें केलें सावड्ड्या तो मिनिस्टरान म्हाका फोन केलो अरे बेगीन सावड्डे आयल्लो तूं थंय आयल्लो हांवें म्हणलें हय आयल्लो कितें केलें तुवें रे म्हणलो हांवें म्हणलें कशें केलें कॉमेडी न्ही तें म्हणलें कॉमेडी खंयचें रे म्हणलो तर म्हाजेर उलयलो मरे तूं म्हणलो मातशें हय आनी तें म्हणलो अशें आं तें अशें न्ही आं म्हणलो तूं उलयलो पळय तें अशें पूण तितून करेक्शन कर थोडेशें म्हणलो आनी हें अशें म्हणलो हांवें पात्रांव तुका म्हणलें कशें बेश्टें लोक सांगता ते लोक घेवनूच म्हणलो बसले पळय तेंच दाखयता पळय म्हाका पात्रांव राती बेगीन अशें केलां म्हणून
फुडें सांगना म्हाका तांकां विचार मरे आपण नांवां सांगता तेंची म्हाका हम्म. कळ्ळें ही हालींची गजाल आं खूब पयलींची बी न्ही बरें आनी कांय उलोवपाचें ना म्हटलें आसूं म्हणलें तशें तें वायट ना अशें करा खरें बरें करता तर म्हणलें तें आनी उलोवपाचें कांय ना न्ही तें वाडटा न्ही प्रकरण म्हणल्यार केल्लेंय जाय. केल्लें जाय तर तांकां केल्लें जाय केल्लें जाय आतां रवी नायकान फाटीं इंटरव्यू घेतलेली तुवें पात्रांवाची पात्रांवान सांगलां मग तुवेंच ताका विचारला हय, प्रस्न हांवें विचारला. एक कोण आर्टिस्ट तुजी आतां मिमिक्री करता तुका बरें दिसता तुमकां खबर आसतलें की खूब लोक तुमची मिमिक्री करता. कित्याक तुमी फेमस, सो मिमिक्री गांवांनी खंय खंय त्या प्रोग्रामांक बी करता. तुमी केन्नाय पयल्या ना तुमची हांवें मिमिक्री ना हांव जाणा आयकलां तो आमचो हां. भिंगी म्हणटा तो करता तो भिंगी आसा ना मनोहर भिंगी हय आयकलां तुमी? आयकलां म्हणजे तो उलयता तसो हांव थंय ना आं. लोकां कडल्यान आयकलां तो अशें करता मागीर तुमचे मनान अशें कितें जालें जेन्ना तुमकां कळ्ळें की आपली कोण तरी मिमिक्री करता? करूं बरें दिसता काय वायट दिसता? नो जितलो आमी पॉप्युलर जाता मागीर गांवांनी तेणे तितलें मायनावान बरें. केली तितलें लोकांक कळ्ळें न्हू आं, रवी नायक कोण तरी आसा ताणें सांगलें तो एक आर्टिस्ट मिमिक्री करता मनोहर भिंगी म्हणून हांवें केन्ना पळोवना म्हणून ताका तो मिमिक्री करता आं ते तुका वायट दिसना काय म्हण तूं विचारलें हय. ताका वायट वायट कित्याक दिसतालें काय म्हणून वायट दिसपाक गरज ना तितले आमी मातशे लोकां मदीं पावता आमी शायन जातात न्हू आबय ही ताका उमेद हें आसता आर्टिस्ट तांकां पॉलिटिकल मनशां तांकां दिसता ते एक साद्या मनशाचें जाल्यार हांव करचो नासलो न्ही हम्म. तातूंत कितें तरी वेटेज आसा त्या मनशाक कितें तरी वालोर आसा म्हणून तो करता हें तांकां खबर आसता आनी तेजे वयल्यान आनी पब्लिसिटी मेळटा. हय शुअर ताजेर ते पब्लिसिटी आनी मेळिना तांकांय तें कळ्ळें न्ही गो मागीर दुसऱ्या मिनिस्टर म्हणटा तो म्हाज्या एकल्याचीच करिना तेजी करता म्हणटा तेजी करता वायट धरपाचें कांय ना म्हणटा म्हणजे तें समाधानी अशें जाता हम्म. पूण रवी नायका कडेन तुमची पर्सनल हें नाशिल्लो कॉन्टॅक्ट नाशिल्लो तुमचो? कोणाचो रवी नायका कडेन हय तुमचो? रवी नायकाचो कॉन्टॅक्ट म्हणजे कितें आसा रवी नायक मडकय मतदारसंघान जेन्ना तो वेंचून आयलो न्ही आमच्या मतदारसंघान आनी तो गोंयचो मुख्यमंत्री जालो पळय तो मडकय मतदारसंघाचो आमदार आशिल्लो तेन्ना तो मुख्यमंत्री जालो फोंडेच्यान जावना तो मडकयच्या लोकांनी ताका केल्लो मुख्यमंत्री फोंडेच्या लोकांनी न्ही म्हणजे सांगपाक सारकें तेन्ना आमचो कॉन्टॅक्ट सामको लागींचो कित्याक आमची पंचायत मडकय पडटा त्या वेळाच्यान अत्यंत जवळचो कॉन्टॅक्ट मागीर ताज्या हाती सकयल थोडें काम करपाची म्हाका संद मेळ्ळी मुख्यमंत्री जावन मागीर ताजे उपरांत तो होम मिनिस्टर जालो तेन्ना ताज्या हाती सकयल काम करपाची संद मेळ्ळी म्हाका आनी खूब कॉन्टॅक्ट बरो आशिल्लो सामको आमदार न्ही आमचो वचच पडलो ना दीस रात आसचें पडटालें न्ही मागीर आमचो चेंज जालो आनी मागीर सुदीन ढवळीकार आयलो हम्म. हो फोंडें गेलो रवी पात्रांव आनी मागीर सुदीन बाब आयलो हांगा आमकां ढवळीकर बाब तो आयलो आमच्या रवी कडेन म्हाजो कॉन्टॅक्ट सामको हेजो आनी रवी कित्याक रवीन सिरियस भाशेन आयुश्यान केन्नाच ना हम्म. तो पयलीं ते आतां मेरेन सुद्दां तो तेंच उलयला जाल्यार पयलीं वेगळो दरार हें आशिल्लो तेजो एडमिनिस्ट्रेशनान तेजो पावर Power आशिल्लो आशिल्लो. शी सामको थंय तेजें कॉम्प्रमायज ना थंय तेजी कॉमेडी ना हम्म. थंय तो तें पेन वेवस्थीत खंय चलोवपाक जाय तें वेवस्थीत पूण चलयता एसेंब्लीन बी फकाणात न्ही सदां. हय फकाणां पूण तें फकाणां तो करतालो पळय तितून फकाण्यान तथ्य आहा हम्म. तो म्हणटालो पळय चाय पिया समोसा खाया हम्म. बैठक बुलाई थी, इस बैठक में क्या हुआ? काय झालं बैठकीत? चाय पिया समोसा खाया जोर तो लोकांक कळना लोक कितें म्हणटा चाय पिया समोसा खाया फकाणां करता मरे हो. तो कित्याक म्हणटा आमी म्हणना आतां खंय गेले डिसिजनां तुमची मेजॉरिटी आहा हांव बेश्टो आहा सिंगल तुमी म्हाजे मिटिंगेक म्हाका खंय देवस्थानाची मिटिंगी हेका तेका तुमी उलयता आनी सगळें थरयता म्हाजें कन्सिडरूय करना धर चड किंवा तातूंत तें गेलें पयलींच तें चार्ट तयार जाल्लें आसता म्हूण तो कितें करता तें कितें आसा पळय न्ही आमी म्हणना कितें जालें मिटिंगेक बिंगेक मिटिंगेक आनी आमचें आनी कसलें काम थंय कितें दिलां तें च्या समोसा खाले येयले हम्म. असो ताजो मिनींग तो ताका तिडक मारता कांय गजाली तश्यो आशिल्ल्यो त्यो चाय पिया समोसा खाया लोकांक फकाणां दिसतालें तें च्या दिली फकाणां केलें अशे पद्दतीन तो उलयतालो ताजेर तो एक जोक करतालो केन्ना हम्म. एक बायल मनीस आमचे कडेन आयली तिका आपणें सांगलें सँडवीच खा म्हणून ती सँडवीच खावपाक तयार ना हांवें खा मुगो म्हणलें खावपाक तयार ना हांवें ती दुसरी बायलेक विचार ती कित्याक सँडवीच खायना ना ती सँडवीच कित्याक खायना पात्रांव ती तर सँडवीच खाय त्या तिणें ओटा पळय लिपस्टीक लायल्या ती वयता म्हूण तुमी लिपस्टीकेक लागून पोटां मरता हें बराबर न्हू हें अशे पद्दतीन तो विनोद करतालो ही ताजी स्टायल हम्म. रवीची पयलींच्यान आनी बरे पद्दतीन तो हँडल करपी काम करपाची म्हाका संद मेळ्ळी आनी केन्नाच मग ताजें अशें सिरियस अशें उरना आनी एक तेजें केन्ना कोणाक वायट अशें उतर दिलें ना ताणें तापनाशिल्लो तो हम्म. तुवें आतां कितें तिडकीन म्हणून गिरावन पळयतालो तो कांयच उलप ना
तो जाणा म्हणल्यार ती खरी खबर तर राग येना म्हणटा ती खरी शी खबर. 100% राग येता तेका राग येतालो तेका पूण कसो कितें करपाक जाय करता तुका नको त्यात मदान मनशाक मागीर करतालो तो कितें आसल्यार हां. पूण तसो तो येना. ना कित्याक इंटरव्यूवान हांवें इंटरव्यू घेतलो तेन्ना तेणी तेंच सांगलें की आपल्याक राग येना, हय तूं गाळी मार आपल्याक. हय येना रा- पूण राग खरें केन्ना असो राग येना. म्हाका राग येना तूं आतां गाय सांग अरे चल म्हणजे कितें आसा राग येवपा येना राग येयलो कितें म्हण करतात तुमी पूण मेडिटेशन बी थंड दवरपाक तकली? कांयच ना म्हाजी तकली थंड आसा पयलुच्यान थंड म्हागे तकली कितें आसा तुवें तकले लागून घेवंक जायना कोणें कितें म्हणलें तें घेवंक जायना तूं समज तुवें आतां म्हाका आतां तोच कितें म्हण गाय सांग म्हागेली केस पडटलो केस पडटलो ना न्हू मागीर हांव जावना तूं कितें म्हणून ह्या वाटें आयकलें आयकलें पूण सोडून दे. मनाक लागता न्ही कोणें ना कितें म्हाका म्हणलें. मना लागना मनाक हांव मना भितर घेयना तशें जाना अशें ताणें तो म्हणिल्लें. कित्याक म्हणटा सांग पळय ताणें सांगलें तुका मगो हय. तुज्या आतां उलोवपान ताणें सांगलें तो म्हणटा तेका जर आतां जर दुख येता पळय तो आपल्या फुड्यान येवचो ना फुडले फावट लोक सायडीचे म्हणटा न्ही अरे हो भिंगी ताका आत्तां पात्रांव कितें कितें म्हणून गेल्लो मरे आनी सकाळ फुडें होच दारान पयलीं मरे तेज्या तो म्हणटा कित्याक आयलो तो हांवें तर ताका झगडलेलो कितें म्हटलेलें न्ही तो येवचो नासलो. तोच मनीस मागीर म्हायडे येता सपोज कोणी कितें म्हणलें म्हाका ते मनीस म्हायडे येता मागीर परते तें तुकाच सांगलें म्हाकाय अजाप दिसलें तेंच की हय. राग येना. हम्म. आतां पॉलिटिशियन म्हणटकीर राग येवपाकूच जाय न्ही मनशाक. हय ना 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 पॉलिटिक्सान राग येता तो मनीस तिगना पॉलिटिक्सान शी अजिबात ना तें मेन ताजें जो राग येता तो मनीस तिगना एक थोडो तेंप तिगोवंक शकता तो कारण लोकांक कितें आसा मॅडम पळय काम जायना जाल्यार जाता कोणूय आयलो कार्यकर्तो आयलो तूं बरो न्ही बस आं ताका च्या हाडून दिली कितें आसा ते पद्दतीन ताका दिलें अडके काम पळयता तुगेलें जाता जाल्यार थोडे मनीस पळय तूं ते मागीर तो काम करूं ना करूं तो विशय वेगळो तसो पात्रांवान सांगलां काम करता म्हणून ढवळीकार साहेबान सांगलां म्हाका काम करता म्हणून एक तर तेजेर तुका एक उर्बा येता आतां हे आमदार आतां मंत्री आसा हांव तुमकां कितें बाकीचे गोंयचे सांगना आतां सुदिनाचे सांगूं शकता ढवळीकाराचे आनी हेचे सांगूं शकता रवी नायकाचे तांकां लागींच्यान पळय हे दुखोवपी मनशांक न्ही दुखप ना झगडी हें बी तेंकां तसलें कांय ना तूं कितेंय उलय ते आयकता ते जाणा न्ही आज जर ताका कितें म्हणत न्ही फाल्यां तो येवचो ना म्हण हांगा म्हणून आपणालें तें कोत्रपण तेणें केन्ना करूना ह्या पॉलिटिशनाक आनी पॉलिटिशनाक राग येवन कोता येना राग आयलो न्ही एकदां दोनदां तूं फसोवं शकता मागीर तूं पडटा आज बरे बरे राजकारणी मनीस आहा गोंयांत पळय न्ही तांचें कितें जालां थोडे तांकांच लागून पडना तेंच्या बायलांक लागून पडलेले आहा इलेक्शनाक हय बायलांक म्हणटा बरेकर मस्ती की कोत करप आमकां पळपूच ना मदानपण करप आमी कित्याक मारूं ताका हे तेजी बायल सुबेक म्हणटा आमचे कडेन उलयता थोडे बायल सुबेक म्हणून आमी तिका उडयलो म्हणटा मदान तो म्हणटा कळ्ळें बायल सुद्दां व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा तूं आतां इंटरव्यू म्हाजी घेता इंटरव्यू तूं बरें मोजके सारके वेवस्थीत प्रश्न विचारता तूं जर म्हाजे कडेन आदवशी उलयली तर न्ही तर म्हाका तिडक मारतली हांव म्हणटलो ताका कितें विचारता गो तूं काय म्हूण म्हाका कित्याक कितें नाका आशिल्लें विचारता तूं मागीर तें बरें न्ही अशें जाता तुवें बरे पद्दतीन म्हाका विचारलें हे भुरगें बरें तें हुशार आहा म्हणटलो हांव कितें तरी ताका कळटा कितें तरी वेगळें कितें तरी तें जाणून घेवपाक सोदता आमचे कडल्यान अशें आसता न्ही तें ताका पॉलिटिशनान राग हो सामको तुवें सामको सांबाळपाक जाय तुका राग येता खरो तूं म्हणटकीर म्हाजो स्वभावूच तसलो हांव तें उलयता म्हणून म्हाका लोक तशें हें करता न्ही अरे स्वभावान बदल कर न्ही अडकिलो तुका हें केलो तेका दरार केलो तूं लोक तुका बरे पद्दतीन हें करता आतां आमी ज्वलंत विशय पळयता न्ही पात्रांव सुदीन रविलो पळयताले पात्रांवाले आमी केन्ना कोणाक दुखोवना तेणें सुदीन आसा सुदीन ढवळीकाराक खबर ना ते कोण थोडे येता ते म्हाजे कडेन फोट उलयता थोडे म्हाका कॅटां करता ते ताका कळटा ढवळीकाराक पूण ते हांसून तो ओगी असो तकली धरून तो रावता ताका खबर आहा कितें तें तुका सांगपाक लोक पिशे आहा आनी ते अनुभवी राजकारणी मुगो येता पात्रांव अशें जालें तें जालें म्हाका मातसो आदार जाय आसलो हें जालें म्हागेलें तें तशें जालें हें जालें तें जालें ताका पूर्णपणी कळटा की हे बाबा आयले पळय न्ही हे कित्याक तरी कामाक आयल्या म्हाजे कडेन ताका सामकें कळटा तो मामो तुवें करपाची गरजूच ना की ही उतरां तो कितलीं वर्सां आयकता तो एकलोच पयलो कार्यकर्तो येवना तशें 10-15 कार्यकर्ते चालू आसता म्हयन्याक तरी एकदम सत्य कोण उलयता थोडे मिनिस्टरा कडेन अशें करून तें फुलोवन तें करप इतलें हुशार आसता पॉलिटिशियन म्हणून राजकारणान तकली शार्प आसता म्हणून इतलीं वर्सां उरतात न्ही सामकें न्ही तेंच मेन आनी आतां कितें आसा तुका बेश्टें उलोवनूय तशें लोकांक थोड्या लोकांची अपेक्षा कशी वाडटा पळय थोड्यांक जाय पयशे थोड्यांक जाय काम पोटाची म्हजी वेवस्था कर पात्रांव म्हाका आनी कांय नाका थोड्यांक तें ना आमी कामाक कांय लागपाचें ना आमी जाल्यार जाणटे आमगे कितें केस आसा तें दी आमकां तितून आमी कशें दुखलपाचें तें दुखलता म्हणून लोकांक तें जाय म्हणजे हे थोडे पॉलिटिशियनाक खबर आहा ह्या मनशाक कितें वखद दिवपाचें ताका खंयचें बर्नर लावपाचें ताका खंयचें सफरामायसीन कोणाक लावपाचें हें तांकां सगळें खबर आसता
आनी म्हणून ते तिगून उरता न्ही. राजकारणी तशें म्हाका राजकारणी ह्या विशयाचेर भयंकर आवड आसा आनी हे लोकांक हांवें लागींच्यान पळयलें कित्याक ताजो फायदो हांवें म्हजे कलेन करून घेतला व्यासपिठाचेर. बट स्टेजीर. तुमकां MLA बी जावपाची इंट्रस्ट आसा तुमकां? पळय सांगता जें कितें नशिबान आसा न्ही तें मेळटा. तुका केन्ना कोणाक खंय चान्स पडटलो. आतां एक सांग म्हाका, आतां भायर आतां बॉम्बे हे एक्टर आहा न्ही ते कितें करता ताका राजकारणाक कितें खबर आहा? ते शुटींग मोग आनी हे सगळे सीन आनी हे तसले प्रोग्राम करपाचे शुटींग करपाचे तांकां खबर आसा. ते शायद लोक वळखत न्ही तुका आं अमिताभ बच्चन हाडटा हेजेर लोकसभेचेर ताका खासदार केलो बायलेक ताचे खासदार केले अशें आसता न्ही. तशें गोंयान आमगेली तशे पद्दतीचें ना न्ही. थंय नांवाचेरूच चलता. तो काम करीत ना अशें कितें करता. आतां आमचो क्रिकेट प्लेयर अझरुद्दीन तो मिनिस्टर जाला आतां पयर फाटीं सरकारान मिनिस्टर जाला. तो कितें लोकां मदीं राजकारणान असो लोकांक सगळ्यांक घेवन वचपी हे करपी तशें आहा. तो क्रिकेटीच्या हेजेर मायेर तो आसतलो न्ही. तशें आसा. तशी पद्दत हांगा ना. तुका बरी इच्छा आसा तूं निवडून येवं नाका. आनी कलेच्या बाबतींत कितें आसा लोकांकूय खबर आहा कलाकार म्हूण कितलेशे दितलो आमकां कळ्ळें तुका. तोच प्रोग्राम करून आपणालो उदरनिर्वाह करता वा आमकां कितें दितलो अशें तरेचें हें आसता न्ही. आतां ते पयसो जाय पयसो आनी संयम हे दोनूय जर सांबाळीत न्ही जाल्यार जिखलो तूं. पयसो भरपूर आहा तुकडे आनी तूं मदान तोंडान उपयोग ना. एकदां चलतलो मागीर चलतो ना फुडले फावट लोकांक कळटा न्ही तें. हे लोकांनी थोडे जे पॉलिटिकल मनीस आमच्या राजकारणान न्ही तेंच्यांनी आपल्या स्वभावान अर्देन जोडलां म्हणून ते इथपर्यंत टिकोवन उरल्या. ताचो स्वभाव रोखडो कळटा न्ही तो आनी हें करपाचो ना. आतां म्हाका सुद्दां तो वेगवेगळे आवाज काडटना सुद्दां खूब अभ्यास करचो पडटा स्टडी करचो पडटा. तो कसो उलयता कितें उलयता ताची स्टायल कशी कितें ताका राग येतलो काय ना फाल्यां सगळें आमकांय ते त्रास जावं जायना न्ही. तूं मनोरंजनाक म्हाका पळयतलें तूं म्हाजी बिदागी कितें आहा ती कितें दितलें म्हाका ऑनरेरियम कितें आहा तो दितलो पूण तें वर्सभर म्हाका भोगूं जाय तें. म्हाका लोक ताळयो मारता किंवा बरे लोक हांसता म्हूण हांवें तेजें कितेंय उलोवप ना. मिनिस्टराचें मर्यादा दवरता ती मर्यादा हांवें दवरल्या सामकें हांव प्रामाणीकपणान ह्या तुज्या मुलाखतीच्या दरम्यान हांव सांगपाक सोदतां. म्हाका उमेद दिसता हांवें केन्नाच कोणाचे पर्सनल हातून केन्नाच कोणाचें तसो ना म्हणून इथपर्यंत हांव उरलो. कॉमेडियन खूब आसा पूण ते थोडे प्रोग्राम केले बंद जाले. ठीक म्हाजें तशें ना. म्हाजें कंटिन्युअस हांव प्रोग्राम अजून मेरेन करता आनी कोणाचोच म्हाका म्हाज्या प्रोफेशनाचेर म्हाका कोणाचोच म्हाका त्रास जावना म्हणून हांव तेचे देवूय बरें करूं म्हणटा तांकां. अजून मेरेन म्हाका ताणें साथ आनी दिल्या. दुसरें म्हणल्यार आतां इंस्टाग्राम बी आसा. इंस्टाग्रामाचेर तितले एक्टीव ना पळय. इंस्टाग्राम तुमी तितले यूज करना ना. सो तितून तुमकां मातशें डिफिकल्ट जायना आतां? हय डिफिकल्ट जातात न्ही गो. डिफिकल्ट जाता पूण तुमकां उदळूच सांगला मगो पळय तूं आतां मोबायलाचेर कितें करतलो न्ही तें म्हाजे कडेन जमना. जमना. रील्स बी करपाक पळय म्हाका आतां कोणें तरी कॉन्सेप्ट दिलो असो अशे पद्दतीन तें करुया. आतां गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा आतां हांव गव्हर्मेंट सर्वंट. आमी पयलीं कितें करताले पयलींचे टायपरायटर कसले टुको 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 अशे हेवटे ओडपाचे पळय ते कुटू कुटू करता. आतां कंप्युटराचेर न्ही तें हय आमकां तें कळना न्ही गो. तूं मागीर ट्रेनींग घेवन तूं शिकतलो तें मागीर आसा पूण तूं म्हाका तें कळना न्ही. तशी पद्दत आहा ती. पूण तूं आतां इंस्टाग्राम म्हणटा पळय त्रास जाता बरोबर आहा. ते आतां कोणाचो आदार घेवन तुमच्या सारक्या एक मनशाचो कोणाचो आदार घेवन किंवा बऱ्या कलाकारांचो कोणाचो जाणकाराचो आदार घेवन तें शिकपाचें. ती गरज आज गरज आहा ताजी. तें जर केल्लें न्ही हांव खूब म्हाका खूब जाण विचारता बेगी कितें रे तूं फेसबुकाचेर एक्टीव बी ना मरे तितलो इंस्टाग्रामाचेर बी तुका हें ना मरे कर मरे तें इंस्टाग्रामाचेर तुका कितलेशेच मेळटलें मरे तुका हें मेळटलें मरे तें मेळटलें मरे. कोरया म्हणटा कोरया करूंक आतां म्हाका 10-15 वर्सां जालीं हांव तसोच आहा. इंस्टाग्राम लोकांलो फुडें वचत आहा कळ्ळें. तातूंत हांवें हें तूं सांगता तें सारकें आसा आनी आज तें गरज आसा ताचो विचार करपाक जाय म्हाका. तुमी म्हणलें तशें आमचे आदले मुख्यमंत्री रवी नाईक ते झिरोंतल्यान वयर सरले म्हणल्यार इतलें तेणी बरें काम केलें ह्या प्रशासनान. आतां ते आमचे मदीं ना. तुमकां कितें म्हणपा जाय तेजेर? हे गोंयचे आदले मुखेलमंत्री रवी नाईक हांचें हालींच निधन जालें. आमचे मदल्यान ते गेले. दुख्ख जाता कारण ही व्यक्ती आज गरज आशिल्ली. कारण आज तो मंत्रिमंडळान आशिल्लो. अजून 2 वर्सां उरलेलीं ताजी. तातूंत तो आनी खूब कितें कितें करतलो आसलो ह्या 2 वर्सांक. ती इच्छा अपूर्ण अशी थोड्योश्यो उरल्यो तेगेल्यो. तेन्ना अत्यंत वायट दिसता ह्या व्यक्ती बद्दल उलोवपाक सुद्दां कारण दुख्ख जाता आमकां. कारण त्या पात्रांवान इतलें काम केलां आनी इतल्या बरो स्वभावाचो मनीस आनी तांणी जेन्ना तो मुख्यमंत्री जालो 90-91 ह्या दरम्यान जालो शीस म्हाका त्या वेळार तो ही मेन म्हणजे ही गुंडगी इतली दादागिरी बुलेटी ढोढ आवाज हेवटेन तेवटेन वताले बोवाळ करताले कोणाक मारप हें करप आनी थोडे पर्टिक्युलर गांवांत थोडे जे गोंयान आसा त्या गांवांनी वचपाक लोक भिताले. थोडे पर्टिक्युलर गांव आशिल्ले ते सायडीक नॉर्थाक सावथाक वचनाशिल्ले. रवी नायकान त्या लोकांक आपल्या पांया पोंदा कशें दवरलें पुलिशेक सांगून तांकां हाड त्या गुंडांक आनी ते गुंड म्हणजे एक चित्र अशें आशिल्लें की केस बी अशें लांबशे बी पयलीं केस काप
पयलीं केस तासून उडयता गेले पयलीं सगळें तात्काळ त्यान दवरपाचें कांय ना पयलीं तांकां ते केस काड आनी बुलेटी हाडून भितर उडय ते बुलेटीक एक सेपरेट तांकां तो सायलन्सर आसतालो तितून लोकांक ते त्रास करता ढो ढो करून आवाज करा व्हडलो काड तांगेलो सायलन्सर तो गुंडगिरी तांणी कंप्लीट कशी चडशी सादारणशी सोंपयली त्या टायमार ताणें सोंपयली पूण लोक ताचें अजुनूय नांव काडटा आज जेन्ना पळय हें हालता केन्ना आतांचें सुद्दां राजकारण थोडेशें हें हालता तेन्ना लोक म्हणटा शी रवी नायक जाय आसलो म्हणटा रवी नायक जाल्यार हांकां सारको हें करतलो आसलो म्हणटा त्या वेळार तेणें तें काम केल्लें गुंडगिरीच्या बाबतींत बी आनी बरें वायट दिसता कितें म्हणटा पळय येदी व्हडली कॉलेज आहा तेजी PS कॉलेज हें सादें न्ही कोण आतां बरो व्हडलो शिकलेलो आहा तोच मनीस बाबा एज्युकेशनाचेर बरे विचार करूं शकता अशांतलो भाग ना ताणें पळय सामकें शुन्यांतल्यान हें विश्व निर्माण केलें येदें व्हडलें आनी खंय आशिल्लो तेजें एक तत्व आशिल्लें तो सदां म्हणटालो कितें आपणें आयुश्यांत पयलींच थरयल्लें सोरो पिवचो ना आनी कोणा अंडर काम करचो ना फुडें हांवें डिसायड केलें 2 गोश्टी एक म्हणजे सोरो पिवपाना कुटू करपाना सोरो पिवपाना एक आनी दुसरें डिसिशन म्हागेलें आशिल्लें म्हाजी स्वताचें की हांव कोणा कडेन कामां रावपाचें हांवें जॉब करुना आनी हें करुना कॉप करुना हें तेजें मेन उतर तें तेणें लास्ट मेरेन टिकोवन दवरलें कोणाच्या अंडर काम करप ना कोणाक सोरो पिवप ना हें तेगेलें एक मेन स्लोगन कसो तो पळय तो सांगतालोच तो तें केलें तितूंतल्यान तूं सामको वयर सरपाक शकता म्हणून शुन्यांतल्यान विश्व निर्माण करपाक शकता काम करपाक शकता हें तागेलें धोरण आशिल्लें बरो म्हणजे यंग जनरेशनाक ताचो उपदेश हें बरो आशिल्लो आनी त्याच बरोबर तेणें पळय जें काम केलां न्ही तें गरिबाच्या भोजन समाजाक उपकारा पडटा आनी ताचें कितें काम करतना आतां एक आतां तेजी सदांच सांगपाची पद्दत कशी पळय आमी आतां सरकार हें कितें करता तें आमचे पयशान न्हू तुमच्याच पयशांचे तुमी टॅक्स भरता तुमचे पयशे तुमचे मेरेन पावोंक जाय तुमचे पयशे तुमचे मेरेन पावोंक जाय अशें तो म्हणटालो सदां म्हणटा आमचे पयशे न्हू आमकां टॅक्स पळय सकाळीं कॉमेस जाता उठल्या उपरांत ते राती न्हिदतना सुद्दां म्हणटालो तो टॅक्स चालूच तो म्हणटालो भरपाचो हे पयशे कोणाले हे आमचे न्हू तुमचे पयशे टॅक्साचे ते तुमचे मेरेन पावोंक जाय तें काम करूं आपणें केलें तूं हें केलें अशें केन्ना म्हणपी न्ही तो तुमचे पयशे तुमचे मेरेन पावयले हांवें ते पावोवपा सारको आमदार जाय तसलो प्रतिनिधी निवडून दिया अशें सदांच म्हणटालो तो हें तेजें एक सामकें सांगतना मेन तेजो उद्देश तो तत्व तेजें तें बाबा हें अशें अशें जावं जाय म्हणून आनी एक बरो मनीस म्हणजे वायट दिसता इतलें हें जावन आनी खूब तेजी अपेक्षा आशिल्ली आनी कितें तरी आपूण करतलो किंवा आपणाल्या ह्या फॅमिलीक सुद्दां एक राजकारणांत हाडून आपणा फाटोफाट तांकां हें करतलो अशी ती एक तेजी इच्छा अपूर्ण उरली सारकी सामकी आनी एक बरो मुख्यमंत्री आनी आमकां नांव न्ही पयलीं आतां हांव मडके मतदारसंघाचो मुख्यमंत्री तो हें म्हाका एक मोठेपण अशें न्ही तेन्ना आमचो तो मुख्यमंत्री म्हणून पूण त्या वेळार तेणें जें काम केलां न्ही त्या वेळा वयल्यान आतांचें खूब डिफरन्स पूण ना पूण त्या वेळार कितें उतराक मान ताका भिताले तो उलयलो की फायनल तें सगळें कोण कांय उलयनाशिल्लें आतां सगळेच लिडर न्ही गो पयलीं कितें करतालो रवी पात्रांव फुडें चलतालो आमी सगळे फाटल्यान चलताले कार्यकर्ते आतां भानगडीशी जाल्या कार्यकर्ते फुडें तो फाटीं लिडर आहा तो ते म्हणटा हांव सांगता तूं आयक त्या पद्दतीन ताका व्हरतालो ते अशे पद्दतीन राजकारणांनी बदल जाल्लो आसा आतां पूण तो संयम म्हणजे तें स्वभाव बरो जाय मनशाचो स्वभावाचेरूच मनीस अशें करता आतां सुदिनाची स्टायल कशी तर ती सुदिनाची स्टायल तीच केन्नाच कोणाक वायट उतर दिना तापयना कांय म्हणना तेजें राजकारणांत तो मागीर घरा भितरलें कितें आहा तें करूं मागीर तें नाका पूण केन्ना दुखयना तो ती ही स्टायल ती आनी तुमी म्हणलें की तो म्हणल्यार चड सिरियस आसनाशिल्लो म्हणल्यार फकाणांनीच उलयतालो बी एक्चुअली म्हजो एक्सपिरियन्स तोच की हांवें इंटरव्यू जो घेतलो टॉपीक आशिल्ली एक लास्टाक करता करता आमी लग्नाचेर बी पावली हय पर्सनल तसो उलोवपी तो इतलो तो स्क्रिप्ट नाशिल्लो म्हणजे स्क्रिप्ट रेडी आसून आपूण तें करतलो न्ही असलो कलाकार न्ही समज तेन्ना ऑन द स्पॉट हांव तशी मिमिक्री केन्नाय करता तें बरोवन व्हरप ना तसो तो खंयच्याय विशयाचेर उलोवपी पूण एक लोकांनी मन दुखोवपी न्ही आं उलयतना खंयच उतर आपणालें हेवटें वयतलें अशें हेजी दखल घेतालो तो फकाणां करतालो तो खूब म्हणल्यार तेंचे पर्सनल लायफाचे विचारपाक गेल्ले पूण लास्टाक ते म्हज्याच पर्सनल तो सारको गुगली घालून सारको व्यवस्थीत उलोवपी तो एक म्हज्या मनान उरलें की जेन्नाय म्हजे फुडें लग्न ठरतलें तेन्ना आपोवपाक मेळचें ना बरोबर आनी येवपी आहलो सांगल्यार तर न्ही तुजें आनी हांवें वयल्यान म्हणलांय बी इंटरव्यूवान की हांव आपयतलें पूण तुमी येयात म्हणून आमकां लग्न सांगपाक विसरूं नाका
लग्नाक हांव सांगता पूण तुमी येयात. आमी येता आमी पूण विसरतले तुमी म्हाका आतां हांव हांगाच्यान वतगीर? आं तुमी विसरतले आमी म्हाका? कोणा विसरना आमचे कितें लक्षात आयलें न्हू एकदां मनीस म्हाजे कडेन उलयलो आमी विसरना. तो सामको 100% येतलो. ताका याद उरता त्या भुरग्याची म्हणटलो आपणें म्हणटलो तर म्हाजी एक इंटरव्यू घेतलेली थंय वचपा जाय म्हणटलो. कळ्ळें तो सांगपी तो वचपा जाय थंय सारकें तेन्ना ताका सांगलें इंटरव्यूचेर वचोन येवया म्हणटलो. वचोन येवपी तो हय, सो 100%. तें एकूच म्हाका खंत अशी उरल्या आता. तें मातशें दुख्ख अशें जालें सगळ्यांक दुख्ख जालें तें भयंकर दुख्ख जालें वायट दिसलें वायट ताका. दिसलें हय. सगळ्यांक. मनीस आज ना फाल्यां केन्ना तरी वचपाकूच जाय न्ही वतलोच तो तातूंत दुबाव ना. अकस्मात एक्झिट घेतली छाप्प करून खबरूच ना न्ही. सोमतीच न्यूज आयली न्यूज न्ही अरे रातचे सकाळी हो आसा घरा कडेन दनपरां आसा सांजचो आसा आनी अकस्मात रातचो म्हाका सुद्दां खबर ना रातचो अकस्मात एका म्हाजे विश्वासूच बसना हात थरथरो लागले कितें हांवें दोग जाण बेश्टो फोन केलो हय म्हणलें तें हें म्हटलें जावंकूच शकना कित्याक तो ट्रिटमेंटाक वचपाचो आशिल्लो गोंया भायर थंय तिकेटी बी ताणें काडलेली वयतलो आनी तो ट्रिटमेंट हें करून येतलो ताका सगळें बसलेलें आशिल्लें आपणाक दुयेंता आपणाक कितें जाय तें. मॅडम लक्षांत दवर आतां विनोदाचो भाग करता हांव केन्नाय ताका सांगतालो गेलो की तो पयलीं खंय हॉटेलांत चलया पळय बस ताका वाड भितर च्या घे भजी खा बटाटे खा सगळें आनी आपूण स्वता पयलीं खातालो हां. लोक म्हणजे चिंत्ताले अरे हो इतलो बाबा एक जर दुयेंत जर आसलो जर जाल्यार हो खाता कसो तो तें खावनी सगळें पचयतालो. तेगेल्या आरोग्या बाबतींत फकाणां ना थंय ट्रिटमेंट सगळें आसतालें वेवस्थीत. आतां पात्रांव तो रवी नायक ते मिरची खाता बटाटे खाता म्हूण सायडीक कोण जाणटेले आहा पळय तेय खाताले पूण सकाळी म्हणून 2-3 रकात जर घेत न्ही तो सोंपलो म्हणून रकात येतालो कित्याक तो बाबडो ते तेलाचे ताका मारक ठरताले. हो तेलाचें खावन घरा कडेन वेवस्थीत सामको ठाक ठीक रावन ट्रिटमेंट धरून वेवस्थीत फीट तो व्हॉलीबॉल प्लेयर न्ही व्हॉलीबॉल प्लेयर बरो खेळपी बरो स्पोर्ट्समॅन तो सदां सांगतालो स्पोर्ट्समॅनाक कितें मातशें तितले पुरती झगडी करा मागीर सोंपली मागीर फ्रेंडशीप पॉलिटिक्सान तुका सांगला ताणें पळय आमी थंय झगडटा मागीर आमी एक जाता एसेंब्लीन उलो आमी कित्याक कितें असेंब्ली झगडले म्हणून तें दृश्टीपण हें वायटपण करून घेवपाक गरज नासता. आतां तितले टायमार आसता. त्या प्रिंसिपल तितले टायमार त्या प्रिंसिपला तुगेल्या कितें आसता तें असेंब्ली झगडप ते लोकां खातीर पब्लीक खातीर घेवप उदगती घेवप. आनी थंयच्यान भायर सरतकीर मागीर एक जातात हय सगळे. भायर आतां तूं आसूं तुमी जर पळयलें जायत आतां ते मंत्री आनी हें जेवता एक कळ्ळें मागीर एक माया एक मनीस आवडलें न्ही ताका स्वभावान आवडलें भुरगीं हुशार आसली ताका ती उमेद दिसताली. म्हाका सांगलो मग हुशार आहा तें भुरग्यां मार म्हाका म्हणल्यार हांव वतगीर तुमकां सांगलें? हय 3 दिसांनी न्ही गो हय. इंटरव्यू घेवन ते कोण गेलो ते सांगता काय मला कोण ते आमी तूं हय ते हें पळयलें मरे तुगेल्या फाटी मागीर ते रोखडेंच हें केलें तेगेलें ती हय. भुरगें हुशार आहा मारलो हय म्हणजे बरें याद आशिल्ली हय तुमकां? हय देवाच्यान सपोज सर बरो उलोवपी आहा मारलो बरें उलोवपी मारलो हुशार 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 आहा मारलो हें बरें आहा ताका मारलो हय, उलोवपाची कित्याक पद्दत तेंचे कडेन तुवें उलयता म्हटल्यार तूं म्हणल्यार बरो तूं हांवें म्हणलें तूं तेजे परस सामको सुपर जालो बरें म्हटलें हय काय मारलो हांवें म्हणलें तुगेलें म्हणलें बरें जालें हांवें म्हणलें तें आदमी दाखयलो तूं केन्ना बहिश्कार जालो रे म्हणून सगळें फकड केला हांवें ताका तूं बहिश्कार म्हणलें केन्ना जालो कळ्ळें तुका हात पळोवपाक आमगेलो पळय मरे म्हणलें आसता पूण तुमी केन्ना ज्योतिशाक बी अशें दाखयलां? ज्योतीश हांव पळयता दुसऱ्याची हांव पळयना हांव दुसऱ्या सांगता भविश्य कशें हात पळोवन? हय हय आतां पळय आतां तुगेलें आतां असो दवर हांव पळय सांगता आं असो तुगेलें कितें आसा? तूं कोणाचेर लायन मारलो तेंचे सारकें कोणाक पळोवपाक सारकें पळयतना हांव मारलो भविश्य कळ्ळें तुका असो Start floating to the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the daylight. I swear perfect. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You say you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for तुजी इंटरव्यू सामकी हें जाली आं ताका सामकी आनी प्रभावी सद्याक अशें जालें की हांवें इंटरव्यू घेतकीर आतां म्हणल्यार जेन्ना ते भायर पडले तेन्ना म्हज्या रिलाचे पार्ट्स काडून थोडे जाण आपूण करून घालता हय, हय. आवाज तो दवरता. तो दवरता हय बरोबर म्हणजे interview हय आतलो. तूं सांगता तुवें म्हणटा तुवें म्हणटा पळय फाल्यां हांव आसूं नासूं
हांवें केन्ना कोणाचें वायट केलें ना, पाड घातलें ना, कोणाक काय म्हटलें ना, गाळी सोवली ना, केन्ना कोणाक काय म्हटलें ना. हें तुजें तें प्रोग्रामान आसा तें. तुवें पळय तेन्ना घेतलें पळय ती. हांवें केन्ना कोणाचें वायट करूं ना. कळ्ळें? तुजे कडेन जाता आनी लोकांक जाता तितलो हेल्प करा. हेल्प करा. गरिबांक आदार करा तेंकां. तुजे कडेन जाता तितलो हेल्प करा. हें हांवें तसो केला आनी केन्ना कोणा कडेन कोचरापण घेवना, कोणाक काय वायट उतर दिवना. हे तुजे इंटरव्यूचे ते आतां कांय कडेन पळय ते वापरता पळय ते न्ही, तसो वयल्यान तुका आकाशवाणी बी जाता, तुका आवाज ना, तो तुजे इंटरव्यू म्हणून तुका सांगता तुजी ती इंटरव्यू ताजी ताणें खूब लोकांक इंटरव्यू तशी दिल्या. तुजी आसा पळय सामकी प्रभावी ठरली आनी योग्य वेळ ताजो इतलो वापर जालो ताजो. ते तेन्ना तो उलयलें मनांतल्यान उलयलें. मनांतल्यान म्हणल्यार उलय म्हाका मातसो टायम लागलो ते काडपाक तेंचे हय, कडल्यान. आनी ताणें सांगलां मगो ते इंटरव्यून सांगलां ती म्हाका दिसता तेंच न्ही तें म्हाजे कडेन 3 कडेन म्हाका श्रद्धांजली दितले ते हय, म्हणून. 3 कडेन ते आपलो हें ठराव येतलो. हय ठराव येतलो आपणालो ते आपूण ठराव घेतलो 3 कडेन म्हाका हें जातलें. फाल्यां सपोज म्हाका कितें जालें मागीर 3 कडेन ठराव येतले त्यो कोर्टाचे, एक म्युनिसिपालिटीक, एक असेंब्लीक आनी एक पार्लमेंटान. 1, 2, 3 हेंवूय करून आनी तेन्ना एक आमी पयली गजाल फकाणांनी केलें तें. केलें हय. तें दवरूंकूच ना इतले बेगीन. तो आतां अशें उलयता म्हणटा तेका आतां आमंत्रण येयलां देवा वयर वचपाचें तेगेलें जालें काय अशें तेका दिसलें. तुवें म्हटलें पळय तेका, तो म्हणटालो त्या भाशणान उलयतालो की आपणा कडेन 3 कडेन ठराव येतलो. पयली गजाल एक ठराव येतलो म्युनिसिपालिटी नगरपालिकेक, कित्याक हांव थंय कावन्सिलर आशिल्लो, थंय ठराव येतलो. दुसरो ठराव म्हजो विधानसभेन येतलो, कित्याक हांव थंय आमदार आशिल्लो. आनी तिसरो म्हजो पार्लमेंटान हांव खासदार आशिल्लो. 3 कडेन येतलो. हे तो पयलीं अवघे वचचे पयलीं थोडे दीस पयलीं तुका सांगलें ताणें. म्हणजे तो मनांतल्यान तुजे कडेन उलयलो. पयलीं ताका कितें चावूर बी अशी लागलेल्या भशेनशी देवा हें सगळें जालां काय अशें कितें लोकांक दिसता. आमकां ती इंटरव्यू तेगेली आतां ती उतरां तुजी आयकोन पयर आतां शोक सभा दवरली फोंड्या. त्या शोक सभेक म्हाका 1-2 मिनटां दिल्लीं तांच्यांनी उलया म्हणटाचेर. मोजकेच लोकांक दवरलेले न्ही ते, खूब लोक आशिल्ले म्हणटकूच तातूंत हांवें उल्लेख केला तुज्या हाचो इंटरव्यूचो. पळय ताजेर हांव आसूं नासूं म्हाका 3 कडेन ठराव येतलो म्हाजो म्हणून. हांगा थंय तें उतर हांवें थंय वापरलां त्या दिसा. म्हजो पात्रांव गोंयचो पात्रांव रवी नायक. हे आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे पळय जे सगळे तरेचे पळय जे आसा आनी हे पयलीं पासून हें काम जें आसा हांवें केन्ना कोणाचें पाड घातलें ना. म्हाजो एकूच ध्येय आशिल्लो. कितें आशिल्लो? सदांच मेन हांव तत्व लोकांक तें पाळटालो. हांव सोरो पिवचो ना. सोरो पिवपाना त्याच बराबर हांव कोणाच्या अंडर काम करचो ना. स्वतान वेवसाय करतलो. सगळे तरेचे हें करून हांव फुडें वयतलो हें कळपाक जाय. भेदभाव धरचो ना, हें धरचो ना, तें सगळें काम हांव करपी. हांवें लोकांचें पाड करूं ना. तुका जर लोकांचें बरें करपाचें ना तर पाड तरी करूं नाका. हें करपाक जाय. त्याच बराबर तुमकां आतां एक सांगता हांव मुद्दाम सांगता इंटरव्यूंत की आतां सादारणशें म्हाका फाल्यां जर हांव आसलो नासलो हें निमाणें येता जें हांव आसलो नासलो म्हाका 3 कडेन ठराव येतले. 3 कडेन म्हाका श्रद्धांजली दितले. एक म्युनिसिपालिटी कित्याक हांव थंय म्युनिसिपालिटी आशिल्लो. दुसरी म्हाका विधानसभेन थंय श्रद्धांजली दितले. आनी तिसरी लोकसभेन. पूण हें सगळे तरेचें हांवें करून दवरलेलें आसा. हें कळपाक जाय. लोकांनी म्हजें सगळो उपाट मोग केल्लो आसा. हें केलां तें केलां. बरे पद्दतीन वागा. झगडो नाका. सगळें हें करूं नाका. फुडें वचा. आतां राजकारणांत आमी विधानसभेन सगळें झगडटा. थंय कितें एकमेकाची कुतां काडटा कितें काडटा. भायर तुका आमी एक तो हांव आमी सगळीं च्या पिता. झगडटा कोण तुमी. कित्याक झगडो जाय तुमकां? झगडो जायना. सगळें एकवटान रावपाक जाय. आनीक दुसरें म्हणल्यार अशें न्ही की हांव तांकां पयलीं मेळ्ळां, हांव त्याच दिसा मेळ्ळां. आनीक ते बी इंटरव्यू तेंचो घेवपाचे म्हजे लिस्टानूच नाशिल्ले. म्हणल्यार हांवें चिंतिल्ले MLAs पूण म्हजे दुसरे MLAs अशे चिंतिल्ले जे इजिली हांव तेंचे कडेन पावतलें पळय तशें चिंतिल्लें हांवें. पूण खबर ना कशें तरी तो असो योग आयलो की जालें ऑटोमॅटीक. म्हणल्यार हांवें कांय चड एफर्ट्सूय घालूं ना मेळपाक. पूण तो अशें घडोवन हाडटा म्हणटा पळय तसो तो इंटरव्यू जालो. म्हणल्यार म्हाका थोडे दीस पयलीं कळ्ळें की ऑलरेडी फिक्स जाला वच आनी कर म्हणून इंटरव्यू. आनी तो जालो. वय वय म्हाका दिसता की तूं सादारणशें आतां इंटरव्यू इतली ताणें घेतले इतली कारकीर्द तेजी पॉलिटिक्सान आसा ती 40 वर्सां. तूं लक्की म्हणपाचें. तेंच म्हाका दिसता. कारण कितें सांगपा तें मनांतलें कितें आसा पळय न्ही तें तुजे कडेन उलयलो तो. आनी ताका कितें चावूर लागलेली पळय न्ही म्हणजे कितें ताका दिसतालें बाबा कितें वायट जाता काय कितें जाता म्हाका खबर ना म्हणून. तें तुज्या ह्या इंटरव्यूच्या हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान मगो तो तें सगळें उलयलो. आनी ताका लागून ती इंटरव्यू सामकी लक्षान उरपा सारकी आसा. आनी ताणें जी ती उतरां वापरल्या पळय उलयल्या पळय तो असलीं उतरां केन्नाच उलोवपी न्ही. तो तसो मरणाक आनी हेका फुडलें बी तशें चिंतपी न्ही तो. आमी केन्नाच तेजें आयकना.
भिवपाचें कांय ना तेगेलें फुडें वचपाची हें तें पूण त्या दिसा पळय तुजे तो इंटरव्यू तो उलयला पळय न्ही ती उतरां सामकी नोट करपा सारकी म्हणजे ती आयकत न्ही कांय थोडीं सेंटेन्सां दोळ्यान दुकां येता कारण पयर सुद्दां सभेक लोक आतां उलयताले पळय न्ही तुजी जेन्ना जेन्ना उतरां हांव जेन्ना उलयतालो पळय न्ही तेन्ना लोकांक वायट दिसतालें वायट म्हणजे वायट भयंकर वायट दिसतालें हांवें सावड्डेक पळय प्रोग्राम केलो तांचें व्हडलें फंक्शन आशिल्लें वक्रतुंड म्हणून तें संकेत आर्सेकर हांवें कोणालें तांचें ऑर्गनायज केल्लें ताणें थंय हांव उलयलो तेन्ना आमच्या रवी बाबाल्या लास्ट उतराची इंटरव्यून तो उलयल्लो ती तुमच्या मुखार हांव सादर करता म्हणून ती हांवें केली म्हाका वायट दिसता अशी ताची मिमिक्री करपाक पूण लोकांनी म्हाका सांगलां मिमिक्री तूं रवी बाबाली केन्नाच करिनासतना स्टेजी वयल्यान देंवनाका म्हणून खूब जाणांनी म्हाका सांगल्या कित्याक तो दोळे उगडास पळय तेजो आसा तो शासनाचो उरपाक जाय कायम स्वरुपी उरपाक जाय ताचेर वायट विडंबन अशें कांयच करूं नाका जें कितें तो उलयला तें तूं सादर कर कळ्ळें तेन्नाच ती तुगेली हेंय सारकी जाता कारण आज त्या पात्रांवाच्या आवाजाक लागून हांव शायन जालो न्ही रवी नायकाच्या आवाजाक लागून शायन जालो मागीर हांवें इल्ले इल्ले बाकीचे पॉलिटिशियन घेतले पूण रवी नायक लोकांक चड आवडटालो म्हाजो सामको आवडटालो कित्याक तो सारको परफेक्ट जातालो तो न्हेसता कसो तो कपडे कशे घालता ते सुद्दां हांव तियात्रान करतालो ते तुका सामको कायमची उरली म्हाका अशें दिसता की हांवूय बी तेंचेच खातीर शायन जाला कित्याक हांव फोंडेच्यान गेलें म्हाका सगळीं विचारता हय. पात्रांवाचो इंटरव्यू घेतिल्लो न्ही तुवें काय म्हणून हय हय 100% नांव आसा न्ही गो नांव आसा व्यक्ती आतां ती इंटरव्यू तुजी इतले तूं म्हणटकीर तूं हे स्टुडियोन म्हाका संद दिली तुवें एक दोन उतरां उलोवपाची आनी तुजी तोखणाय करपा सारकी म्हाका ही संद मेळ्ळी जाल्यार म्हाका हांव केन्ना सांगूंक शकनाशिल्लो हें इंटरव्यू दारी तुका हांव सांगूंक शकता जे घर बसता थंय लोकांक ती पळोवपाक मेळटली आतां ही आमी ती कितें इंटरव्यू घेतली ती लोकांक समजोवपी ताजें मॅक्झिमम हें जातलें कित्याक हांव तुजें मुद्दम तुजें अभिनंदन करतां कारण ह्या हातूंत खूब इंटरव्यू जाली पूण तेजी इंटरव्यू आसा न्ही ही तूं शासनाची याद दवरतली केन्ना तूं न विसरतलें अशे पद्दतीन आनी वयता थंय लोक आमी फाल्यां आमी जाणटो जालो आनी कितें जालें तो प्रॉब्लेम ना लोक तुका विचारतले रवी नायकाल तुवें इंटरव्यू घेतले न्ही बेस्ट जालें आं तो उलयला न्ही तें खरें जालें मुगो अशें म्हणटले थोडे तो कितें उलयलें तितलेंय खरें जालें मग ते तुजेच कडेन उलोवपाक रावल्लो काय तो अशें जालें आनी तूं म्हणटा पळय आपणा कडेन काय तेजो कॉन्टॅक्ट ना तो इंटरव्यू घेवपाचो सुद्दां आमची प्लॅन नाशिल्लो ताजे आनी तरी आसतना आपणाक हो योग तो देवान दिलो तुका तुवें लक्की तशें पळोवंक गेल्यार येद्या व्हडल्या ह्या मनशाची इंटरव्यू घेवपाची संद तुका मेळ्ळी आनी जी इंटरव्यू तो मनांतल्यान जें कितें उलयला पळय न्ही ती तुका मेळ्ळी जशें रुद्रेश्वराचें फंक्शन लास्ट ताजें याद उरपा सारकें की तशेंच ताजें समाज बांदवाचो सत्कार केलो पळय ताणें रुद्रेश्वर हरवळ्या वचोन कळ्ळें लास्ट कसो तेगेलें फंक्शन तें आनी तुजी इंटरव्यू जें मनांतल्यान ताका उलोवपाक मेळ्ळें तातूंतल्यान ताणें फकाणां कशी केल्ली ती पूण खरें मनांतल्यान ती थोडीं उतरां भायर सरली तेजी अकस्मात कशी ती खरी ठरली न्ही गो आनी आमी कांय घेवन वचपाची ना तेंच आमी कांय घेवन वचपाचें ना आमी कांय जशें येयल्या तशें वचपाचें इतलें केलें हें केलें तें केलें पयशे गेले हें केलें तें केलें तें घेवन वचपाचें ना न्ही पण लोकांक याद उरतली लोकांची आपणाक म्हणटालो तो रवी बरो आशिल्ला केन्ना कोणाक वायट करूं ना तेणें पाड घालना अशें तरी म्हणटलें न्ही ती ताका याद उरली आनी तुका तूं म्हणटा तशें लक्की म्हणटा तशें खरेंच लक्की हांव तो सांगता आनी तेजे उपरांत म्हाका म्हाजें आतां हांव लक्की कित्याक म्हणटा तुज्या संदर्भान उलोवपाची संदय म्हाका फावो जाली ह्या मुलाखती द्वारे म्हाका उलोवपाक मेळ्ळी न्ही तुज्या बद्दल तूं कोण उलोवंक शकतलो आसलो तो सांगचें पडटलें हांव ताका रवीक लागींच्यान आमी पळयताले न्ही गो तो तुका केन्ना तसो सांगपी न्ही उलोवपी न्ही तुका पळय तेणें सामको वेवस्थीत सांगलें आपणालें कितें आसा तें मनांतलें कितें आसा तें आनी ती ह्या तुजी मुलाखतीची उतरां प्रत्येक हातूंत शासनाची आमकां उरतली जो पर्यंत आमी आसतले जिवंत न्ही तो पर्यंत कायम त्यो हातान अशें म्हटलेलें आहा आपूण कांय घेवन वयचो ना आनी हांव म्हाज्या प्रोग्रामाक आतां सुद्दां म्हाका लोक सांगता हांव घेयना ती करिना लोक म्हाका ताजी उतरां उलय म्हणून बरी म्हणटा पळय न्ही हांव अशी ताजी कॉमेडी करतालो आतां ते हांव ते कॉमेडी ते भानगडीक बी तसो व्हडलो म्हाका वायट दिसता म्हणून ते म्हाका बरेंच ना ते स्वताक ते मागीर थोडे एक दोन विनोद करूं पूण हांव बाकीचें करिना तेगेलें पूण तुजें पळय जें कितें इंटरव्यून घेतलो न्ही तें टोटल हांव उलयतां ताज्या आवाजाक जेन्ना ताजो आवाज म्हाका काड म्हणटा ती मिमिक्री तेन्ना हांव तें लास्टाची उतरां ती शी लास्ट सामकी ती उलयता आनी लोक उगी रावता ते सावड्डेचें सांगतालो तुका सावड्डेचो हांवें प्रोग्रामाक केलें तुजी ती उतरां सगळीं वापरली हांवें आगो इतलो लोक आशिल्लो लोक अशी ताळयो मारपी पूण एका मनशान ताळयो मारल्यो ना थंडपणान तें आयकलें आतां म्हाजी कितें आसा एक मिमिक्री कोणाची सादर केली ते उपरांत म्हाका ताळयो मारता किंवा लाफ्टर येता हांसोना ताळयो मारूना आनी थंड म्हणजे लोकांक ती मॅसेज लोकां मेरेन पावली हेजें म्हाका समाधान जालें म्हणजे तांकां कळ्ळें हांव कितें सांगूंक सोदता तें मुलाखतीचो उल्लेख करून हांवें म्हटलां तें भाशण केलें तेगेलें लास्ट लोक सांगूंक लागले म्हाका सकयल स्टेजीर जेन्ना हांव देंवर सकयल तेन्ना बेंगी मारता पात्रांवांनी आज भाशण केलें न्ही कळ्ळें मातशें दुकां आयलें म्हाका तो उलयल्लो न्ही रे तुमी खंय पळयलें रे
ती इंटरव्यू एक ते चली कोण घेताले मरे थंय उलयलो तो मारलो ते भाशेन म्हणजे इतल्या लोकांक मग तें खबर आहा कळ्ळें. आनी तें आतां चड पळप जातात ना न्ही तो आमच्या हेतून म्हूण तें पळप चड जाता इतलो हे सारको लक्की सारको बरो मनीस सारको जालो हे राजकारणांतल्या बाबतींत. पूण जितलेय तुमी आतां शोज केल्या पळय कसलेय आसूं ते पयलींच्यान खंयचो असो आसा जो तुमी केन्नाच विसरपाक शकना म्हणल्यार लोकांचो रिस्पॉन्स बी येवन सामको असो बोवाळ की तुमी विसरपाकूच शकना. आं विसरपाक शकना म्हणटा तो अभय हो जो म्हाका खंयचो? पयलो पुरस्कार फावो जालो लाफ्टर चॅम्पियन जालो हांव गोंयचो तो फर्स्ट शो. तो फर्स्ट शो तो सामको आं. इतलो की म्हणजे म्हाका आनी लोकांनी सगळ्यांनी जाणा सभाघर सगळें टोटल भरलेलें टोटल सभाघर भरून लोकांनी म्हाका इतली शाबासकी दिली आनी मेन कितें जालें सांग पळय तुका तो आशिल्लो न्ही रवी पत्रांव आशिल्लो न्ही ताच्या मुखार आनी ते ज्या मनशांनी पळय तो शो पळयला उपस्थित आशिल्ले प्रेक्षक ते अजुनूय म्हाजी उगडास काडटा त्या शोवाची भिंगी पात्रांव आसून तुवें केल्लें न्ही पावरफूल प्रोग्राम जालो आं बेस्ट सारको प्रोग्राम खरें आनी त्या पात्रांवाक लागूनूच म्हाका दिसता चड रिस्पॉन्स मेळ्ळ्या कारणान लायव्ह आशिल्लो न्ही तो ताजेर हांव उलयतालो तितूंत परिक्षकाचेर हाजेर तेजेर हें जाता न्ही जाणवता न्ही तांकांय सुद्दां बाबा एक कितें तरी आसा म्हणून पात्रांव जर नाशिल्लो जाल्यार तें वेगळें आशिल्लें न्ही तेजे उजीर हांव करता हे एक लोकांक दिसलें आनी म्हाका परिक्षकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान मार्कांकूय म्हाका बऱ्याक पडलें लायव्ह जालें तो हांव केन्ना विसरपाक शकना म्हाका आनी म्हाका मेन म्हणजे कितें खूब जाण दोग जाण बरे आर्टिस्ट कलाकारांनी म्हाका सांगलें तेन्ना हांव तांकां वळखना खूब कितें कितें आसा म्हणालो तुजे भितर टॅलंट आहा मरे हें आज एकदां तें प्रायज मेळ्ळें तें धरूनच तूं रावनाका तूं प्रोग्राम कर प्रोग्रामांत चल हो असो मिमिक्री शो आसा पळय ते खंयी कर म्हणून आनी योगायोग कसो पळय तेन्नाच म्हाका राजू नायकाली एक संस्था आशिल्ली गोमंतकाचो तो रंगोत्सव म्हणून तो आनी सुशांत कुंकळकार हे दोगूय जाण पार्टनरशीप ते कितें म्हाका ती संस्था चलयताली ती त्या संस्थेन म्हाका तेंच्यांनी म्हाका तेन्ना कळ्ळें की कला सादर केल्या उपरांत कितें कार्ड बी कितें मेळटा म्हणून गो म्हाका पयलीं खबर ना ती कळ्ळें ताणें म्हाका एक 3 शोवाक सांगलें तुवें एक 15-15 मिनटां मिमिक्री करपाची आहा म्हणून आमी दोग जाण आर्टिस्ट आशिल्ले तातूंत तूं एक म्हणून तुवें 15-15 मिनटां करपाचें म्हणून आनी म्हाका तेन्ना पळय तो प्रोग्राम उमेद म्हाका आपयलो म्हणटा ताणें भायर दुसरे कडेन खंय खंय हांगा हे तें केप्यां ते सायडीक हेवटेन खूब कडेन प्रोग्राम केल्ले तेणें मडगांव बी म्हाका भायर म्हाका हितून गेलो ताणें आं स्टेज दिल्या म्हाका उमेद जाताली तो म्हाका तेन्ना कार्ड पळय दितालो पळय न्ही तेन्ना हांव नाका म्हणटालो ताका हें नाका हें तो म्हणटालो आमी हो प्रोग्राम हितून घेतला पयशांनी घेतला सगळ्यांक दिवपाकूच जाय आर्टिस्टांक घे तूं थोडे म्हणून पूण तेन्ना म्हाका कळ्ळें खरें बाबा पयशे बी मेळटा आं म्हणून तेन्ना हांव नाका म्हणटालो की हांव आमकां उमेदीक स्टेज दिली तितलें पुरो बरें दिसतालें न्ही लोक पळयता म्हणटकर प्रायज मेळ्ळें म्हणटकर पूण अशे पद्दतीन मागीर तितून हांव ही कला हें सादर करून ते प्रोग्राम करता करता म्हाका ऑर्केस्ट्रांनी व्हरपाक लागले बाकीच्या प्रोग्रामांनी व्हरपाक लागले थंय हांवें केन्ना लक्ष दिलें ना पूण आज आतां इव्हेंटाक आतां म्हाका असो प्रॉब्लेम की बर्थडेकूय हांव म्हाका लोक व्हरता म्युजिकल शो जो कॅथलीक कम्युनिटी करता पळय चडशे थंय म्हाका व्हरता चर्चींनी म्हाका प्रोग्रामांक व्हरता तियात्रान व्हरता नाटकान व्हरता आनी ही देवस्थान आमची हिंदूची आहा थंय हांव प्रोग्राम करता म्हणजे सगळे फुडल्यान बाबा अमूक कडेन हांगाच बेगीन चलतलो अशें ना म्हणजे सगळ्या हांगांनी सगळे खंय खंय प्लॅटफॉर्म हे आसा त्या प्लॅटफॉर्माचेर हांव नाचता तेंच्या पूण तुमचें काम आनीक तुमकां हें मॅनेज करपाक त्रास जायना? त्रास जायना म्हणजे कितें आसा हो सगळे प्रोग्राम आसता रातचे आसता हय पूण चडशे रातचे आसता ते लेट काबार जाता हय, मागीर घरा पावता न्हिदता परत सकाळीं उठ्ठा हय ते मातसो टायमाक प्रॉब्लेम जायना? टायमाक खूब प्रॉब्लेम जाता आरोग्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब प्रॉब्लेम जाता पूण जितली एज चड जाता न्ही तेन्ना तेन्ना तो प्रॉब्लेम जाता त्या ताकदीचेर आमी त्या मातशें यंग आशिल्ले न्ही ते करताले आतां मातशें तें तशें झेपना पूण आतां कितें आसा हो चान्स तुका प्लॅटफॉर्म सादर करपाचो पयशांचो न्ही आं हो चान्स तुका फाल्यां मेळना जाल्यार बेश्टे फाटल्यो यादी काडून हांव जगपी मनीस न्ही शी हांवें तेन्ना अशें गाजयल्लें मरे तेन्ना हांव अशें करतालो मरे प्रोग्राम ती आरे आतां तुजे कडेन अजून मेरेन जाता मरे कलाकार हो निवृत्त रिटायर केन्ना जायना शिक्षण केन्ना सोंपना पळय विद्यार्थीच उरता हा जन्म मरे पर्यंत आनी दुसरी गजाल कलाकाराक पळय हें कायमचें उरलें आतां फाल्यां सकाळीं म्हाका आतां कोण म्हणटले आतां हांव जर आमदार आशिल्लो पडलो तर माजी आमदार म्हणटले मंत्री आसा मागीर हांव मंत्री ना माजी मंत्री म्हणटले एक्स मिनिस्टर म्हणटले कलाकाराक एक्स कलाकार म्हणूं शकना तो कलाकार तसो आहा तो कायम स्वरुपी उरलो कलाकार तें नांव तुजें तशें शासनाचें उरलें ना तें तिगोवन आमी दवरपाचो आमी प्रयत्न केला आनी तातूंत कितें आसा कुटुंबाकूय मातशें एडजस्ट करचें पडटा गो फॅमिलीकूय कित्याक इतली रात जाता येता वयता परत घरा कडेन येवन मागीर तें न्हांवप जाता रातचें आनी जागीशी मातशी उजाकशी उरता न्ही ती म्हाका मातशें सांबाळून घेता फॅमिली म्हाका व्हडलोसो प्रॉब्लेम ना घरा कडेन ती मातशें हांवें तांकां पयलीं सांगलां तूं म्हाका आनी खंय कॉम्प्रोमायज कर म्हूण सांग घरकान्नीन सुद्दां सांगलें कळ्ळें तें सर्वीस करता
घरकान्नी सुद्दां सांगना तूं आनी म्हाका खंय कट शाट मार म्हूण सांग म्हाका कले कडेन हांगा म्हाजें जें आसा हातून थंय म्हाका तूं कांयच सांगू नाका म्हणून थंय हांगा हें कट मार थंय वचो पूण नाका पयलीं जाताली अशी झगडी बी लेट येता बी म्हणून घरा झगडी कित्याक जायना झगडी ती प्रोग्रामाकूच म्हणून एक झगडी करपी आहा तो मनीस कित्याकूय झगडी करता तो झगड्याचो विशय ना गो लेट जाता अशें दिसता रे म्हाका जागर पूण म्हाका त्रास कोणा जाता तांकां जाय न्ही गो ती न्हिदलेली आसता सुशेगाद हा. त्रास म्हाकाच हांवूच उठोवं जाय सकाळी फुडें म्हाकाच काम करूं जाय परत म्हाका वचूं जाय सर्विसेक पूण हांव ते ना उमेदीन थोडे बायलांचे आसता न्ही तूं आपल्याक टायमूच दिना हां, पयलीं बी सुरवातीक लग्न जातकीर हय तूं आतां म्हाका हें रवी नायका भशेन विचारलें मुगो कळ्ळें का ते हें कितें जालें हें 2006 न्ही म्हणून पयलीं म्हागे हांव लग्न पयलीं जालें 2000 आं. 2000 मागीर हें मागीर जालां न्ही मागीर- गो स्टार्ट हा लग्न जातकीर मागीर जालें हें सगळें हय मागीर हय तेंच सांगता कितें हांव आं. मागीर जालें हें सगळें 2006 स्टार्ट जालें म्हाजें 2000 लग्न जाल्लो न्ही हांव 2006 म्हणजे तूं म्हाजे कडेन खंय म्हणजे कितें म्हाका खंय आशिल्लें हांव इतलो ते यंग जनरेशन कितले कडेन करूंक शकतालो हरची पूण थंय म्हाका स्टेज मेळपा जाय प्लॅटफॉर्म आतां एक सांग म्हाका हांव जर आतां प्रोग्राम करिनाशिल्लो न्ही जाल्यार तूं म्हाका हांगा आपयचें नासलें हय. कितें म्हणून भिंगी आपयतलें तें कितें म्हणून तळावली रावता म्हणून किंवा रासय तूं थंय रावता थंय आमगेलें सयरीं आसा त्या नात्यान तूं म्हाका आपयतलें अशें आपोवंक शकतालें ना न्ही गो हांव येदो व्हडलो कलाकार जालो तुमचे कृपेन लोकांचे कृपेन हांव जालो म्हणना न्ही देवाचे कृपेन म्हणून तुवें म्हाका आपयलो न्ही आतां हांव प्रोग्राम करता पूण चार तूं आज लक्षांत दवर आतां हांव खंय असो जर गेलो जर न्ही सादारण कितलोय पयशेकार मनीस आसूं गो आनी आमी जर अशें वयता वांगडा 4-5 जाण त्या पयशेकाराक लोक अडकिना म्हाका अडकिना म्हाज्या कला भितर असो तो कलाकार आसा पळय न्ही ताका लोक मान दिता हो तो भिंगी आहा म्हणटा हो मिमिक्री करता हो तो आहा म्हणटा कळ्ळें केदें समाधान जाता खूब समाधान जाता आतां तुमी हांवें जर म्हणलें म्हजी मिमिक्री करून दाखय हय जातलें तुमचे कडेन तुमची मिमिक्री करपाक म्हाका प्रॉब्लेम कांय ना पूण जाता की समज तूं लेडीज आशिल्ल्या कारणान वयसान म्हजो थोडोसो बदल जातलो हय पूण स्टायलीन स्टायलीन तूं सांगपाक शकता तूं आसता पळय येता पळय प्रत्येक गजालीक कळ्ळें तुका तें एक सादारण तुजी पद्दत आसा टिपिकल करून दाखय स्टायल आसा हय तुमी आतां हें जें आसा पळय न्ही तें पयलींच्यान आसा काय केन्ना करपाक लागले तुमी केन्नाच्यान हें करपाक लागले तुमी मग पयलीं नाशिल्लें तुमचें आम लग्न जावन तूं मागीर हें करूं लागलो पयलीं ना तुजें तूं आसता मागीर पळय पळय ही स्टायल तुजी ही टिपिकल तुजी आतां न्ही तुजी ही कला न्ही पयलींच्यान न्ही आं ओके पयलीं नाशिल्ली तुजी लग्न जावन तुजें 2000 हालीं तर तुमची केन्ना पॅटर्न आशिल्लें तुमच्या घरा कडेन झगडी भायर तूं केन्ना त्रास करूं ना बी केन्ना झगड्याक तें एक तूं विचारता केन्ना झगडूं ना काय म्हणून आपल्या कडेन त्रास बी जायनाशिल्ले तुका तूं बरो सुशेगाद आसा कांय त्रास ना न्ही सकाळीं हें करपाक मागीर ना गो हांव आतां मागीर हांवें काम हें केलें न्ही तें जनरेशन हें केलें न्ही तें तूं आतां उलयता पळय ते पद्दतीन हें जाता न्ही आतां तो म्हाज्या लग्नाक येतलो आसलो रवी येतलो आसलो सांगल्यार येतलो आसलो न्ही तूं म्हणटा पळय हय ताका सांगलें हांवें तुका सांगलें येतलो आसलो आदली सुद्दां येवपी तो म्हणून हळडीक सुद्दां येवपी म्हणून तुज्या अशें तुका सांगलें अशें न्ही म्हणटा तूं बरें आसा न्ही म्हणटा तूं आसता ही तुजी एक वेगळी स्टायल न्ही गो ती ते प्लॅटफॉर्माचेर आतां म्हाका जर उतरां जर मेळत न्ही जाल्यार हांव ती करता तुगेली मिमिक्री इजी करता तुजी मिमिक्री हांव सामकी आतां फक्त म्हाज्या तुज्या सारके स्टायलीश म्हाजे कडेन केंस ना कळ्ळें तुका बसपाची स्टायल तूं पांय वयर काडून पळय बसता ती सुद्दां हांव सारकी खंयीय करूं शकता पांय वयर काडटना लोकांक कळटलें वैभवी आहा म्हणून कारण इंटरव्यू घेता पळय तें पांय वयर काडिना चडशे कोण तो काडटा कोण तो आसा पळय तो मुलाखतकार तो काडूं शकता तो सकयल दवरता पूण हे पयले इंटरव्यू घेवपी जे पांय वयर काडून आमकां पांय सकयल काडून लायता अशी पद्दत आसा न्ही स्टायल वेगळी न्ही रे प्रत्येकाची खासियत वेगळी आसता न्ही आसा तें करपा जाता पूण लोकांक कळटलें न्ही तें आं हें बरें पावरफूल इंटरव्यू घेवपी मनीस आसा म्हणून प्रत्येकाची ती हें वेगळें आसता न्ही बरें दिसता म्हाका पळय तें आतां तूं उलयता म्हटल्यार म्हाका आतां प्रश्न पडलो भितर सुद्दां देंवा तें हें आतां हांवें हेची इंटरव्यू घेवपाची काय ताणें म्हाजी घेवपाची अशी म्हाका दिसली विनोदाचो भाग आहा तुवें लक्षांत धरपाचें ना तें हेवटेन सोडपाक इस्कॉना भशेन इस्कॉन से सुनने का उस्कॉन से सोडने का आनी तुमचे कोणी फेवरेट आसा तेंचो काडून दाखय हय पूण आज जर तुका आवाज हांव बेश्टो ताचो आवाज कसो आसता तो तुमकां दाखयता आनी डायलॉगाचेर म्हजी जी प्रोग्रामाक अशी हें आसता पळय थोडेशें विडंबन आसता पळय तें तशें करिना शॉर्ट तुका आवाजूच तांचो काडून दाखयता म्हजो आवडटो फेवरेट म्हणजे जो कार्यक्रम करतना म्हाका म्हाज्या कार्यक्रमाक उबारी दिता वयल्या लेवलाचेर पावयता ते 1-2-3 आवाज तुमच्या मुखार हांव दवरतां म्हजो विद्यमान आमदार आमच्या वाठाराचो मडकी मतदारसंघाचो बाब सुदीन ढवळीकार ताचो एक आवाज तुमच्या मुखार हांव दवरतां हें पळय
तुमकां भितरले कांय खबर ना. ते कितें करता. तुवें जेन्ना म्हाका फोन केलो की इंटरव्यू घेवपा जाय म्हणून तुका हांवें कांय सांगूं ना. हांव समजून तूं कितें म्हाका विचारतलें म्हणून तुवें सारकें त्या माध्यमांतल्यान म्हाका प्रस्न विचारले. हांव अभिनंदन करता तुजें. आनी दुसरी गजाल, कारण वायट संस्कृती आमी घेवंक जायना. नरकासूर ही वायट संस्कृती. श्रीकृष्ण पुजन करपा जाय, नरकासूर नाका. हांवें नरकासूर कित्याक नाका म्हटलां हें कळपा जाय. हे ओपोजिशन विजय बी बेश्टे बोवाळ मारता. हांवें नरकासूर कित्याक नाका म्हटलां. आमी एसेंब्लीन ऑलरेडी 40 नरकासूर आसा न्ही रे. म्हणून 41 कित्याक काय म्हटलेलो हांव. ताका तो कळना. तो कितें उलयता. कारण म्हजें उलोवप जें आसा तें त्या माध्यमांतल्यान आसा. हांव कितें करपी न्ही. तुका हांव ह्या गोवा प्लॅटफॉर्माक शुभेच्छा व्यक्त करता, कारण हें बरें कार्य आसा. कारण तूं घराघरांनी लोकांक आमच्या सारक्या कलाकारांक पावयता, भिंगी सारकेल्या कलाकारांक. ताका लागून तुजें हांव अभिनंदन करता आनी तुका देव बरें करूं म्हणटा. हो सुनील ढवळीकरांचो आवाज, दिगंबर कामतीचो. गोवा प्लॅटफॉर्म पळय जो आसा तो घराघरांनी पावपाचें काम आमच्या वैभवीन केल्लें आसा. हांव ताचें मनपूर्वक अभिनंदन करता. लोक सगळे बोवाळ मारता हांव देवा कडेन उलयता म्हणून. हय, हांव देवा कडेन उलयता. कारण देवा कडेन उलोवपाची कापस्ताद फक्त दिगंबराकूच आहा. कारण दिगंबर हें नांव देवाचें आसा. फक्त ताका रायट आसा देवाचें हें करपाक. आनी तुमकां सांगता, पिंगी सारकेल्या कलाकाराक तुवें हांगा हाडून जी तुवें इंटरव्यू घेतल्या, हे चॅनल गोंयांत न्ही परदेशांतूय तुजें गाजतलें हातूंत इल्लोय दुबाव ना. आनी म्हजो आशिर्वाद तुका सदां आसतलो. कारण म्हजो आशिर्वाद म्हणजे देवाचो आशिर्वाद. हें तुका कळपाक जाय. हे बोवाळ मारता हांव देवा कडेन उलयता म्हणून. हांव देवा कडेन उलयता. देवा कडेन उलयता आनी देवाक सांगता आनी देव म्हाका पावताय बी. तुमच्या सगळ्याचें अभिनंदन करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. हय, तुजो आवाज आसा वेगळो. निलेश काब्राल आहा, तो वेगळ्यो पद्दतीन उलयता. ताणें म्हाका एक दीस फंक्शनाक एक दीस सांगलें मिमिक्री करता म्हणून. हय भिंगी, तूं कितें उलयता. तूं म्हज्या गांवांत म्हजीच टिका करता. कितें करता रे तूं बाबा. तो कळपाक जाय मरे हांव कितें उलयता तो. हांव लोकांचें काम करपी. हांव लोकां वांगडा आसता. हांव हिंदू क्रिस्तांव सगळे पळय म्हजे फ्रेंड बाबा. म्हजें पयलें नांव आसा तें हिंदूचें आहा मरे, निलेश म्हणून. काब्राल आहा तो कॅथलीक, तो जावन रे. तुका कळपाक जाय हांव सगळ्यांक लोकांक घेवन फुडें वचपी मनीस. हे बोवाळ मारता, कितें उलयता तें तूं लक्षांत धरूं नाका. बऱ्या पद्दतीन काम करपाक जाय. हांव नागवा वेर्णा आसा पळय नागवाचो. नागवा म्हणल्यार कितें नाग. आनी नाग म्हणल्यार कितें कोबरा म्हणल्यार कोण सोरोप मरे. हांव केन्नाय कोणाक वास मारपाक शकता. तुवें सारको रावपाक जाय. कितें उलयता. अरे वैभव सारकेल्या मनशान ते भिंगी गाडो येवन ह्या स्टुडियोन म्हाजो आवाज घडपा लागलो. हांव ताकाय शुभेच्छा दिता. ते पांय वयर काडून बसो सारकें बसो तो म्हाका प्रॉब्लेम ना. पूण हांव ताचें अभिनंदन करता. बरें भुरगें आहा, फुडें राव ताका. फुडें वचपाक जाय. भांगराची एडवर्टायज करता, हें करता तें करता. सो आसपाक जाय मरे सगळें. कितें उलयता. हांव तुमचें मनपूर्वक अभिनंदन करता, शुभेच्छा दिता. तुमकां देव बरें करूं. एक काब्रालाचो एक आवाज तो आसा. अशे वेगवेगळे आवाज हांव हातूंतल्यान हें करता. मागीर विजय आहा. केन्ना भिंगीक ह्या स्टुडियोन तुवें आपयलो. म्हाका मना पासून अभिनंदन करता तुजें. शुभेच्छा दी तुका व्यक्त करता. कारण म्हजो आवाज काडून तुवें गोवा हो फॉरवर्ड येयलो आहा. तशें तुजें चॅनलूय फॉरवर्ड वयचें अशी म्हजी इच्छा आहा. तुजी इंटरव्यू घेवपाची पद्दत बरी आहा. तूं सारकें वेवस्थीत कोणालें कितें वयर काडपाक जाय न्ही तें सारकें काडटा. आनी इतले शॉर्ट पिरियडान इतलें तूं एक्सपर्ट जालें म्हाका खबर ना. कारण आमचो गोवा जसो फॉरवर्ड वयता तसो तुका चॅनलान तूं जर फॉरवर्ड वयता वचपाक जाय. या फुडें हें करपाक जाय. तुवें बरें काम केल्लें आहा. हांव तुजें अभिनंदन करता. आनी तुजो जो स्टुडियो पळय आहा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा. हें तुका पयलीं कळपाक जाय. पूण तुवें कितें करपाक जाय, आमचोय मदीं मदीं मातसो बरो प्रचार करपाक जाय. कितेंय करून उपयोग ना. तूं बरें करतलें म्हाका दुबाव. कारण तुजो स्टुडियो म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा हें तुवें पयलीं लक्षांत करपाक जाय. तुमकां सगळ्याक हांव मन काडटा खास तुका परबीं दिता. तुजे दोनाचे हात जाता तितले बेगीन 4 हात जावचे अशी म्हजी इच्छा आहा. रवीनी तुका आशिर्वाद दिल्लो आहा. तेन्ना तुका हांव शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आता हांव सांगू हांवें तुमचे भितर कितें नोटीस केलें तें येवन.
राग धरनाका आता. ना ना अशें वाट करता ना आ? ना हं. तुम्ही पाय वाजयता. हां अशें कर हां हां पाय हय बरोबर पाय वाजयता आणि बोट अशी अशी हे करता. हय हां ही तुवें गेली हय ती बरोबर. हांवें तुमचे नोटीस केले. बरोबर बरोबर आहा आतां म्हाका नोटीस करचेच पडटा. आतां भानगड अशी आसा कितें पळय आतां हांव खंय प्रोग्राम करता न्ही आतां म्हाका पयलीं पांय आनी हें सांबाळचें पडटलें कारण हें सगळ्याक तुजें पावतलें. लोक म्हणटा भिंगी अशी करता म्हणून तेगेलें तें करुया म्हणून पांय आनी म्हाका कोणूय विचारपाक शकता आतां मागीर न्ही केन्ना हय. म्हाजी इंटरव्यू तूं पांय आनी हें कितें हालयता काय म्हणून कोण सांगता वैभवी सांगतालें बरें इंटरव्यू तूं पांय अशें हालयता म्हणून वाजयता म्हणून म्हाज्या लक्षांत ना तें पळय तुवें नोट केलें तें तुवें हें नोट कित्याक केलें तुजो पांय वयर काडले न्ही म्हणून तुवें म्हाजें हें वयर काडलें अशें जालें न्ही टीट फॉर टॅट. ना गो म्हणटा कितें आतां हांव तुमकां एक चॅलेंज दिता जेचें नांव आसा अंबिकाज गोल्डन स्पॉटलायट. तुम्ही म्हणले की तुम्ही इंस्टाग्रामार ना तुम्ही रील्स करना पण आज तुम्ही असो एक रील करात जितून तुम्ही अंबिका ब्रँड प्रमोट करतात. आतां पळय बारीक धर पळयत न्ही ओरिजिनला परस हें डुप्लिकेट मार्केटांत आतां चड बरें वेवस्थीत चलता. आज तूं तें आतां हांव कला सादर करतां ओरिजिनल लोकांचो आवाज आसा पळय न्ही तांचे परस तांचोच आवाज हांव बरे पद्दतीन करता लोक म्हाजें आयकता लोकांक हांव जायो लोकांक तोच मनीस कसो दिसता त्याच पद्दतीन आज भांगराचें तशें आहा. भांगर कितें आहा आतां 24 कॅरेट 22 कॅरेट ताजे परस आतां चलता खंयचें 1 ग्राम गोल्ड चड चलता कित्याक तेंचेर विश्वास आनी कळना खंयचें भांगर सारकें काय खंयचें तें डुप्लिकेट आनी खंयचें ओरिजिनल तें इतले पद्दतीन तशें चकचकीत भांगर सामकें कांयच पळोवपाचें कोणाकूच दुबाव येवचो ना अशे पद्दतीन भांगराचो सुद्दां वेव्हार चल्ला. आतां मुद्दम पळय आतां ओरिजिनल हे आमचे शेट आहा पळय न्ही ते कितें करता तेंच्यांनी जें ओरिजिनल पळय जें खरें भांगराचें दुकानां आहा तीं बंद केल्या आनी हें स्टार्ट केलां 1 ग्राम गोल्ड कारण तेजे कडेन लोक चड कल लोकांचो आसता लोक तेजे कडेन चड वता थंय 1 ग्राम गोल्ड हे अंबिका पळय 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलरी आसा पळय हे सामकें तुका चकचकीत ओरिजिनल कशें अशें भांगर दिसता. आनी हाजी ब्रँच आहा पळय फोंड्या आसा तुमी थंय वचपाक जाता इतलें बरें हें भांगर 1 ग्राम गोल्ड अंबिका म्हटल्यार सामकें तोंडार बसता अशें नांव आसा हें वयता तेजी हें आसा शाखा आसा फोंड्या आसा आमची अप्पर बाजारान आसा म्हणजे वयल्या बाजारान म्हणजे आमकां फोंडेकारांक सांगतलो जाल्यार वयल्या बाजारान आसा तुमी जाय तेन्ना थंय वचपा जाता. आनी आतां लग्ना सिजन स्टार्ट जालो म्हणटकूच त्या भांगराक चकचक जायत लग्नाक तेन्ना 1 ग्राम गोल्ड हें घेया अंबिका सामकें विश्वासाक पात्र ठरपी अशी ही अंबिका ज्वेलर्स तेन्ना हातूंत तुमी तें भांगर घेवचें अशी ह्या मुलाखती द्वारे म्हाका संद मेळ्ळी म्हणून ताजे संदर्भान उलोवपाची एक संद म्हाका फावो जाली ताका लागून हांव आमचे वैभवी ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण एक लक्षांत दवरा हें गॅरंटेड आहा कांयच कळपाना डुप्लिकेट बी म्हणून तशें तशें भांगर चकचकीत तसो हांव पळय आतां आसा पळय तेंचो आवाज पळय तशें तस्सो काडटा पळय तशें भांगर हें अंबिका ज्वेलर्स हें तुमी घेवचें अशी म्हजी तुमकां नम्रायेची विनंती. ऑलमोस्ट आमी एंडाक पावल्यात पूण म्हाका खबर आसा की तुमकां खूब पुरस्कार मेळ्ळ्यात. सो तुमी सांगपाक शकता कसले कसले पुरस्कार मेळ्ळ्यात ते. आं सगळ्यांत पयली गजाल म्हळ्यार ह्या कलेंतल्यान म्हाका हास्य सम्राट हो पुरस्कार पयलीं फावो जालो 2006 जो राजीव गांधी कला मंदिरान म्हणजे शासनान दवरलेलो तातूंत ताजे उपरांत पणजे जो शिगमोत्सव समिती आशिल्ली तेतूंत श्रीनिवास धेंपे हो अध्यक्ष आशिल्लो त्या संस्थेचो थंय म्हाका हास्यरत्न हो एवॉर्ड पुरस्कार फावो जालो. ताजे उपरांत म्हाका खूब कडेन वेगवेगळे पुरस्कार फावो जाले आनी त्याच बरोबर अत्यंत प्रतिश्ठीत पुरस्कार म्हणजे जो युवा सृजन पुरस्कार जो कला आनी सांस्कृतीक खातें दिता त्या युवा सृजन पुरस्काराचो मानकरी हांव ठरलो आनी म्हाका सांगपाक उमेद जाता मिमिक्री फिल्डांतलो युवा सृजन पुरस्कार मेळोवपी गोंयचो हांव पयलो कलाकार हें सांगपाक म्हाका उमेद जाता कारण मिमिक्री फिल्डांत पयलीं मेळूना कोणाक मिमिक्री फिल्डांत म्हाका पयलो पुरस्कार फावो जालो युवा सृजन आनी तोय बी कसो ह्या स्टँडअप कॉमेडी हातूंतल्यान आनी तियात्राच्या उद्देशी तेन्ना तुमच्या सगळ्यांचे हांव तियात्र पळोवपाचें आनी म्हजो जे बाकीचे हौशी रंगभुमीचेर म्हजे कार्यक्रम पळोवपी तांकां सगळ्यांक मनाकाच आसा देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमच्या उद्देशी हो म्हाका पुरस्कार फावो जाल्लो कारण म्हजी कला तुमी म्हाका शाबासकी दिवन इतपर्यंत पावयली शासनान म्हाजी दखल घेतली ताका लागून हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. खूब बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. हांव तुमकां खूब पयलींच्यान पळयतालें म्हणल्यार भुरगेपणांतल्यानूच म्हाका दिसता हांवें तुमकां खूब पळयलां स्टेजीचेर आनी आज म्हाकाय ती संद मेळ्ळी तुमचे कडेन मुलाखत करपाची. देव बरें करूं. म्हाका खूब उमेद जाली तुवें म्हजी याद करून एक म्हजी बारीकशी लोकां कडेन संवाद सादपाची म्हणजे पळोवपाची किंवा लोकांक एक संद मेळ्ळी तुमच्या इंटरव्यू द्वारे लोकांक पळोवपाक घर बसले अशें पळोवपाक मेळ्ळी म्हणून तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका चड उमेद जाली कित्याक जाणा तुजी
की तुवें म्हाजी मिमिक्री केली, म्हणजे म्हाजें जें कितें हें आसा तें काडलें सारकें सोदून, खंय पांय हालयता, खंय कितें करता तें तुवें पळयलें न्ही. कारण हे पयले इंटरव्यू घेवपी मनीस जे म्हाजी हें करता, कित्याक म्हाजे हरशीं सादारणशें हांव तांची इंटरव्यू हें करतालो न्ही, मिमिक्री करतालो किंवा तांचे खुबी पळयतालो न्ही. आज तुवें म्हजी हें केली, बरें हुशार भुरगें आहा तूं, वालोर तुका. तेन्ना तुका बरें उदंड आरोग्य आयुश्य देवान दिवं आनी हाज्यानूय बऱ्या बऱ्या कलाकारांची तुवें इंटरव्यू घेवची आनी तूं शासनाचे लोकांच्या नदरेन उरचें. राजकारणी मनशाचे, सामाजीक कार्यकर्त्या मदीं कलेच्या माध्यमांतल्या लोकांतल्या सगळ्या हातूंतल्यान तूं नदरेन उरचें. तुका उज्वल अशें भविश्य आसा, कारण तुजी उलोवपाची जी स्टायल आसा पोलायट अशी उलोवपाची आसा आनी केन्ना तूं कितें काडूंक सोदता न्ही तें कळना. त्या बाबतींत भयंकर हुशार आसा तूं, कळ्ळें. तुका जें जाय पळय कितें न्ही तें तूं करिना. तूं बेश्टे सुके फोव खावचो ना म्हण लोक जाणा, पूण तूं कितें करता, सुके फोवा वांगडा भितर गोड घालता आनी गोडा आशेन तें आमी खाता मागीर. अशे पद्दतीची तुजी इंटरव्यू, कला भरपूर आहा तुजे कडेन. मनाक जसा तुका म्हाजे सारके कलाकार स्टुडियोन आपयले, सगळे तुजे तंत्रज्ञ जे आसा टेक्निशियन तांकांय हांव मनाक आसान म्हजे वतीन एक बारीक एक कलाकार नदयेंतल्यान मनोहर भिंगी आनी म्हज्या घराब्याच्या वतीन तुमकां मनाक आसान दिनवासता. तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. आणि प्लीज डू लाईक, शेअर अँड सबस्क्राईब. सण परबो जावं वा कसलेय उत्सव, आयुश्यांत भरभरून शृंगार आसचो अशें दर एकल्याक दिसता. त्याच शृंगाराचें प्रतीक म्हळ्यार अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स. फॅन्सी, ट्रेडिशनल तशेंच कस्टमायज्ड डिझायन्स आनी एका वर्साची वॉरंटी. आनी इतलेंच न्हय तर 50% लायफ टायम एक्सचेंज व्हॅल्यू लेगीत हांगा मेळटा. अशा कितल्याशाच खाशेलपणांक घेवन अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स तुमच्या येवकाराक रावता. बेगीनूच भेट दियात. साद मार्केट प्लाझा, ऑपोजिट PMC मार्केट, अपर बाजार, अंत्रुज नगर, फोंडें, गोंय.